in these rooms which are given on rent, these apartments on rent, and even some of the villas which are not even registered, and they don't care. They think they have money and they think they can ride over on the roads and do whatever they want. I think these kind of tourists should be curtailed, cut out, and in fact shunted out of Goa. You will remember, Honorable Speaker will remember that we had very good quality class tourists coming before. Charters were coming. And when the charters were coming, naturally the others would also want to come and see. No problem. But I think the kind of charter tourism, the good quality charter tourists, we had good restaurants, we had the locals doing well, everybody was happy. Now what has happened? Charters have declined, charters have virtually stopped, and we are having people coming in tracks. These are not charter tourists. This is sad reflection of what is kind of a tourism we are having. And they are even driving, not forget the highways, they're driving on beaches, they're driving in places where they should not. And I think the government must pull up its stocks and ensure that you wield the stick, because there's an old saying, you spare the rod and spoil the child. I think we don't require to welcome such kind of tourists which are unwanted, who are giving bad name to us, to our state, for no fault of ours. And if you look at these touts, most of these touts, they are not Goans. The touts who are offering many freebies, massages and whatnot, which is not wanted also, they are spoiling our name. Some of these tourists end up getting beaten. Some of these tourists end up getting cheated. Some of these tourists end up getting robbed by these people. And every time we see so-and-so caught, you can see that no Goans are involved. Very few cases you would see some Goans there, but it's mostly people from out of Goa who are coming to make a fast buck over here. Then there is a mention about PM Vishwakarma Yojana scheme. And it is mentioned in the speech of the Honorable Governor that 33,000 Shramjeevis have been registered. What has not been told is, if 33,000 are registered, how many people are actually enrolled and how many people have taken the benefit? I don't think it should be crossing more than 200. If that is the case, what happens and by when you will be able to cover? If this one installment is going to be, let us say 200, assuming it's 200, though it may not touch. Annually, if you're going to do like this, when will 33,000 touch? Next year we will have more people enrolling, maybe more become eligible. This will become probably may simply be a pill thrown just before election and nothing happened thereafter. We speak about these e-bazaars, but there's nothing about local bazaar. We need to promote the local bazaar. There was once upon a time, I remember as a child coming to Mapsa with my parents, and there was the famous bazaar, the Friday market in Mapsa. Today that's become like a passé. It's nothing which is of joy, of thing which people thought, and we traveled to come for the bazaar. So therefore, I think that instead of moving people out into cities, the government should promote the local bazaars at the villages. Everyone is not accustomed, especially our people in the villages are not accustomed to putting their goods in the online platform, using mobiles, dealing on online sites, securing their payments, making sure that what has to be delivered and how. So instead of causing them more financial losses by getting onto it, studying these things, I think that the government of Goa could benefit and help the people by promoting the local bazaars locally in the villages. I don't say every wado, in every ward, but at least in the villages. Just two more points, I will just finish. You speak about 47 self-help groups who have applied to run canteens across various government departments, and only one group has received approval to run canteen from FDA. My question is, why the others you're not helping? Is it you want to have a monopoly with one, or the others are unfit? Can they not be upgraded? Can they not be trained? Can they not be helped to register? Because one cannot supply these meals to all the places and cannot be supplying food at all across Goa. I think we should help these people, and the governor's speech lacks mention about it. I will also speak on this issue, which I have seen and which everyone is facing, is about the sub-registrars across Goa. We talk about corruption.
And I have seen myself, there are representations which are made by the South Goa Advocates Association enlisting problems being faced. First, in an online appointment. To get an appointment is a headache. If you get an appointment, you'll get 2 or 3 months. Slots are full. And then after you uploaded a document, there is nothing which allows the sub-registrar to put a remark, what is the deficiency or the fault. So you have to seek an appointment with him to find out what's the fault. In my own village in Kurjume, a chapel was registering because they were transferring property in favor of a chapel. And when the sub-registrar said that A, B, C, D are the faults, he gave an appointment after 2 months. In the meantime, another sub-registrar came because he went on leave. That fellow said, no, 3 other faults. And by the time they rectified everything, they said, your stamp paper now has expired. So they had to buy another set of stamp papers and seek refund of the first. How can people be affording to do this? How come our locals, our Goans have to run from pillar to post seeking appointments, but certain persons who are very well connected with those offices and people who come from out manage to zoom past, come in and go out of those offices, getting their deeds registered at first sight and first uploading, and our people have to suffer? The kind of corruption, I can tell you also, there was also a succession deed to be done in South Goa. So a friend of mine phoned and said there's a problem. The sub-registrar says you have to put the names of your grandparents, address of the grandparents who have died in the 1960s and 50s. You have to put the address. That death certificate or birth certificate does not have the exact Wado and all where they are born. They says Lotoli and something like that, and Kurtori. But it doesn't have the address where it is, and issued, it's a Portuguese document, it's a Goan document. No, but that is required. This kind of things making our people run from pillar to post, I don't understand what it is, except which I can understand as a means or a motive for corruption. And the last thing which I want to talk about is the non-filling of posts on regular basis. There are many posts in the schools, aided schools, which are pending, which are regular posts. I'm not talking of contractual posts, regular posts which require to be filled on permanent basis. But NOCs are being given. I've already met the Honorable Chief Minister, who has assured that as far as the teaching fraternity is concerned, that he will give the clearances. Until now, the clearances have not come, but I expect those to come. About the non-teaching staff, they cannot also be left, because once they touch 40, they will not get jobs afterwards. They will not even be able to apply. And it is against regular sanctioned posts. It is not against non-regular sanctioned posts. So these are the main highlights which I want to speak about. And I want to say that the Honorable Governor should have seen. The others I will not read because my time will be up. So only one, I say that, and one more last which I would say is about mutation cases. Mutation also is another headache which people are facing. There have been cases which have gone to SIT where mutation has happened in a day, but other people, our Goan people, are waiting for mutation for years, and even in the process of mutation, more people are dying, and then it takes more time to keep doing the mutation. People pay for mutation at the time of doing the registration of the deed, but unfortunately this process seems to be unending and never getting complete. I think these are things which the government should take and not keep having events. Even the Sarkar Tumcha Darir, you must have seen that when people come, they express their grievances, but nothing happens. They go unhappy because except to having some snacks or maybe some lunch, there is absolutely no performance. I think we should stop doing this. You should take the people's grievances seriously and stop wasting this event management, events which money is getting wasted, and spend it on true development. Obliged. Honorable Member Pramin Shet. Speaker Sir, 2 फेब्रुवारीक महामहिम गव्हर्नरान ह्या सभागृहाक आनी सबंद गोंयांक एड्रेस केले आनी तेंच्यांनी आपल्या अभिभाशणान गोंय सरकाराच्या जो पारदर्शक कारभार चल्लेलो आसा त्या बद्दल उलयले. तेका लागून हांव महामहिम गव्हर्नर श्री PS श्रीधरन पिल्लय सरांचे मनकाळजानसून आभार व्यक्त करता. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या फुडारपणान चललेल्या सरकारान जे तत्वाचेर, जे आमचे अंत्योदया तत्वाचेर जे सरकार चलता
आनी ह्या सरकारांतले सगळे घटक जे मिनिस्टर्स आहात ते सगळे जाण एका उतराचेर एकी कडेन जावन एकमतान जे अंत्योदय तत्वाचेर जे सरकार चलयता हितून यशस्वी जाल्ले आसा अशें आमकां दिसता आनी ज्या तत्वाचेर स्पीकर सर आमचें सरकार चलता हितून अशें सिद्ध जाता की इकॉनॉमीक क्रायसीस आसून सुद्दां ह्या गोंयान ज्यो सामाजीक स्कीम चालू आसल्यो त्यो आजून पासून सरकारान चलत दवरलेल्यो आसा ही म्हटले लाडली लक्ष्मी गृह आधार DSSY अश्यो ज्यो स्किमी सरकारान लोकां खातीर गरीब लोकां खातीर केल्ल्यो आसा ह्यो स्किमी आजुनूय बरे तरेन सरकारान चालू दवरलेल्यो आसा त्या बद्दल आमच्या सरकाराचें अभिनंदन आसा तशेंच ज्या स्किमीनसून लोकांक घर दिवपाक जाय अटल आसरा सारक्यो स्कीम ज्यो लोकांक घर दुरुस्ती करपाक लागून किंवा नवें घर बांदपाक लागून पयशे मेळटात ह्योय स्किमी आजून चालू दवरलेल्यो आसा ह्या सगळ्या कारबारा वरसून आमकां एक दिसता की आमचें सरकार गरिबांक कॅर करता काळजी घेता हें आमकां हांगासर सांगपाक दिसता स्पीकर सर आमच्या सरकारान जी मोठमोठी कामां केल्लीं आसा हितून आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीजी यांचो मोठो हात आसा आनी जे गव्हर्मेंटान जे डेव्हलपमेंट केल्लें आसा ह्या दिसांनी हें जें आमकां डेव्हलपमेंट दिसता ह्या डबल इंजीन सरकाराचो आमकां हो पुरेपूर फायदो जाता आमच्या सरकारान जे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जाल्लें आसा हितून आमी पळोवंक वयता इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटान आमचे जे मोठमोठे प्रोजेक्ट जाले मोपा एअरपोर्ट जालो आयुर्वेदीक हॉस्पिटल जालें जुवारी ब्रिज जाले हायवेज जाल्यो अशे कित्येक तरी आमी दाखोवंक शकतले आनी हे जे प्रोजेक्ट जाल्ले आसा हे आमच्या केंद्र सरकाराचो सपोर्ट आमकां मेळटा म्हणून हें जाता स्पीकर सर आमच्या सरकाराचेर जनतेचो विश्वास आसा म्हणून ह्यो ज्यो स्किमी ज्यो आमच्यो चालू केल्ल्यो आसा थोड्योश्यो लेट सुद्दां जर जाल्यो जाल्यार आमच्या सरकाराचेर जो भरोसो आहा लोकांचो तो भरोसो आजून ढळोंक ना आयज लेट सुद्दां जाल्यार त्यो स्किमी मेळटा अटल आसरा ह्यो लेट सुद्दां जर जाल्यो जाल्यार ती स्किमी सँक्शन जावन जेंका त्यो पयशे मेळपाक जाय थोडे लेट सुद्दां जाल्यार मेळटा तश्योच गृह आधार लाडली लक्ष्मी स्कीम ज्यो सँक्शन जाता त्यो भायर केन्नाच पडना आयज पासून ज्यो सँक्शन जाल्ल्या स्किमी तांकां सगळ्यांक पयशे मेळ्ळे आहा थोडोसो उशीर जावंक शकता पण जो विश्वासान लोक आमचेर रावता तांचो विश्वास खंयच ढळोंक ना ह्या सरकाराचेर विश्वास आसा तशेंच ह्या सरकारान जे काही कामां केल्लीं आसा जे जनतेच्या हितार्थ अशीं कामां केल्लीं आसा ही कामां म्हणजे फाटल्यात आमचे होमगार्ड्स जे खूब तेंप जाले काम करताले तांकां प्रमोट करून जे पुलीस केले हें एक मोठें काम आमच्या सरकारान केल्लें आसा हेका लागून सरकार तांकां कॉंग्रेच्युलेट करीन दिसता स्पीकर सर आमच्या सरकारान जे लास्ट इयर पर्पल फेस्ट केले आनी ह्या वर्सा ते इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट जाले हितूनसून जो प्रामुख्यान आमच्या गोंयचें नांव जें इतलें रोशन जालें इतलें फामाद जालें की पंतप्रधानान ह्या पर्पल फेस्टाची तोखणाय केली आनी तशाच पद्दतीन जे एफर्ट्स आमचे मिनिस्टर आमचे सगळे मंत्री आनी सगळे आमचे ऑफिशियल्स ज्यांच्यांनी हे सक्सेस करपाक हे पर्पल फेस्ट सक्सेस करपाक घातले ताका लागून तेंचे हांव मना काळजानसून तोखणाय करता ह्याच फेस्तान जे पर्पल फेस्तान आमच्या गोंयचे डिझेबल भुरगे जांकां इनवॉल्व करून घेतले तांकां एक मनानसून एक आत्मसमाधान मेळ्ळें की आमच्या फाटसून सरकार आसा आनी आमकां कोण तरी पळयणारी सरकार हे आयज कार्यरत आसा अशा तरेचे धाडसाचें एक वातावरण निर्मिती जाली आनी हें एक मोठें काम आसा स्पीकर सर आमच्या सरकारान जी कामां दुसरी केल्ली आहा ती म्हणजेच 37th नॅशनल गेम्स ज्यो आमच्या गोंयांत घडोवन हाडल्यो हें एक मोठें आमकां नामना मेळपाचें अशें एक काम केलें स्पीकर सर ह्या सरकारान ज्यो नॅशनल गेम्स हांगा घडोवन हाडल्यो भितून अनेक अशे आमकां
शिकपा सारक्या अश्यो गोश्टी मेळ्ळ्यो आनी आमच्याच गोंयांत जे एथलेटीक आसतले स्पोर्ट्समॅन आसतले तांकां आमच्या ह्या भुमीचेर वाव मेळ्ळो 92 मेडलां आमकां जी मेळोन आमचे जे स्पोर्ट्समॅन आहा तांकां एक स्पिरीट मेळ्ळें की आमी कितें तरी करूंक शकता आनी हें जेन्ना हांगा घडलें तेन्नाच हें शक्य जालें. ह्या द्वारे आमचे स्पोर्ट्समॅन जे आसा ते आनीक एक्टिवेट जाल्ले आहा स्पिकर सर. तशेंच आमचे फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीस ज्यो आमच्या होम डिपार्टमेंटाच्यो आसा ह्यो स्पिकर सर बरे तरेन काम करतात आनी गेल्या वर्साच्या टेन्युअरान तेंच्यांनी जे ह्युमन लायफ एनिमल लायफ आनी प्रॉपर्टी लॉस ज्यो तेंच्यांनी वाचयल्या तेंचे खरोखरच तोखणाय करून दिसता. तांकां जें मेळणारें सहकार्य ह्या सरकारा कडसून मेळणारें सहकार्य हें तोखणाय करीन सारकें दिसता स्पिकर सर. स्पिकर सर, जेन्ना आमचे पंतप्रधानान डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर सुरू केल्ले ही डायरेक्ट बेनिफीट जेन्ना आमच्या गोरगरिबांक मेळपाक लागली तेन्ना हितून रेवेन्यू लॉस जे आसले हे खूब कमी जाले आनी ही डायरेक्ट बेनिफीट जेन्ना सुरू जाली तेन्ना आमच्या गरीब लोक सुद्दां साक्षर जाले. तांकां कळपाक लागलें की डायरेक्ट बेनिफिटीन आमकां कितलो फायदो आसा. हें आमचें काम आमच्या सरकारान केल्या बद्दल हांव सरकाराचें अभिनंदन करतां. स्पिकर सर, आमच्या गांवांनी खुबशे लोक स्किमींक एवेल करिना आनी हे एवेल करचे म्हणून सरकारान स्वयंपूर्ण मित्र अपॉयंट करून प्रत्येक पंचायतीन तांकां नेमणूक केली आनी ह्या द्वारे खुबशे आमचे गरीब लोक जे गव्हर्मेंट स्किमी पासून त्यो केंद्राच्यो आसूं किंवा राज्याच्यो आसूं ह्या स्किमी पासून वंचीत रावताले आनी ही नॉलेज तांकां दिवपाक लागून स्वयंपूर्ण मित्रांनी जे कश्ट केले ताका लागून आयज खुबशे आमचे लोक जे गांवांनी रावताले ह्या लोकांक ह्या स्किमीचो लाभ मेळपाक लागलो. स्पिकर सर, डिपार्टमेंट ऑफ स्कील डेव्हलपमेंटान जो ह्या वर्सा एक स्टेप घेतलो तो म्हणजे स्किलिंग अपस्किलिंग आनी रिस्किलिंग. ह्या बाबतीन सरकारान हो बरो निर्णय घेतलो की आमचे अनएम्प्लॉयड यूथ जे आसा तांकां खंय तरी ट्रेनींग दिवपाची गरज आसा स्पिकर सर आनी हें काम आमच्या सरकारान केलें. ज्या स्किमी अंडर आमचे अनएम्प्लॉयड यूथ जांकां ट्रेनींग मेळपाक जाय अशा ह्या अनएम्प्लॉयड युथांक ह्या स्किमी द्वारा जो ट्रेनींग दिता 8,000 पेक्षा जास्त लोक आमचे भुरगे हितून ट्रेनींग घेतात. हें सुद्दां एक मोठें काम आसा स्पिकर सर. तशेंच आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्रभाई मोदी यांच्या सुपीक विचारान पंतप्रधान विकसीत विश्वकर्मा योजना जी जाली ही सुरू जरी जाल्या बेनिफीट जरी येवंक ना पण ट्रेनींग गोंयांत सुरू जाल्ली आसा. स्पिकर सर, जे एनरोलमेंट जे गोंयांत जाल्लें आसा तें खूब बरें जाल्लें आसा. म्हणजे गोंय हें अशें एक राज्य आसतलें जितून विश्वकर्मा योजनेचें चडांत चड रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा. 18 वेगवेगळे धंदे पारंपारीक धंदे करणारे जे आमचे नागरीक आसा हांकां ही स्कीम लाभ मेळचो म्हणून जे अवेरनेस केलें गोंयांत आनी त्या द्वारे खुबशे लोक आमचे एनरोल जाले. आयज तांकां ट्रेनींग सुरू जाल्लें आसा. ह्या ट्रेनिंगे द्वारे जो जो आपलो पारंपारीक धंदो करणारो नागरीक आसतलो ताका ही स्कीम अवेल करपाक खूब मदत जाता. स्पिकर सर, हांव ह्या सरकाराचें अभिनंदन करतां जेन्ना ई बाजार आमचें सरकार महिला सशक्तीकरण करपाक लागून खूब वावुरता. स्पिकर सर, म्हणून हांव सरकाराचें अभिनंदन करतां. आतां हें सशक्तीकरण करता आसतना महिलांक खातीर कितें तरी दिवप हो जो आमच्या सरकाराचो हेतू आसा तेंचे लायफ अपलिफ्टमेंट जावपाक जाय हो जो हेतू आसा हो क्लियर दवरलेलो आसा सरकारान. आनी ताका लागून हे चतुर्थी ई बाजार नाजाल्यार ई बाजार करून ज्या आमच्या महिला ह्या द्वारे ज्यो कमयतात हांकां एक प्रोत्साहन मेळचें म्हणून चतुर्थी ई बाजार सुरू केलो. ऑनलायन मार्केटींग जशें विकपाक आनी घेवपाक अशे दोनूय तरेन आमकां ई मार्केटींग करपाक शकता अशा तरेचे योजना ह्या सरकारान लाभयली आनी ही आमच्या
गोंयच्या महिलां खातीर खूब यशस्वी अशी ठरली. तशेंच मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना ही आमच्या महिलां खातीरूच एक केल्ली योजना आसली, ज्या जाग्यार आमच्यो महिला सेल्फ हेल्प ग्रूप अशे एकत्रच जावन काही रेस्टॉरंटां काही ज्यो म्हणजे कॅन्टीन आसा ही चलोवपाक यशस्वी ठरलेली आसा आनी आयज त्यांच्या अकाउंटाचेर कितें तरी पयसो जमता हें तांकां एक समाधान जाल्लें आहा. हें समाधानकारक जी स्कीम आमच्या सरकारान केल्ली ह्या सरकाराचो विश्वास तेंच्यांनी संपादन केल्लो आसा. स्पीकर सर, आमचें सरकार जे दिव्यांग आनी दाबलेल्या लोकांक काम करता, जे कन्स्ट्रेंट सिनियर सिटीजन आसा, जे प्रदीर्घ अशे आजारी आसा अशा लोकां खातीर घरां दिवपाचें एनरोलमेंट चालू केल्लें आहा. हें एक आमच्या सरकारान बरो एक निर्णय घेतलेलो आसा म्हणून हांव स्पीकर सर ह्या सरकाराचेंय बी अभिनंदन करता. दीनदयाळ स्वस्थ सेवा योजना, मेडिकल स्कीम, अन्नमुक्त गोवा ही आंधळ्या लोकां खातीर जी स्कीम केल्ली आहा अशी स्कीम स्पीकर सर ज्यो करून आमच्या डावन ट्रोडन जे गरीब लोक आसा त्या लोकां खातीर केल्ली आहा ही स्कीम, ही खरोखरच बरी स्कीम केल्ली आहा स्पीकर सर. आनी ह्या खातीर आमचें सरकार कॉंग्रेच्युलेट करून दिसता तांकां सर. एकूच मिनिट सर. आयुष्मान भारत ही जो अकाउंट आसा आबा ह्या स्किमीद्वारे जे आमच्या माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी यांच्या फुडारपणान जे सगळ्या लोकां खातीर जरी फायदो जावपाक जायो अशा तरेची ही स्कीम जी केल्ली आसा हेजे सुद्दां हांगासर स्पीकर सर गरीब जनता खूब लाभ घेत आसा. आमच्या गव्हर्मेंटान जे स्किमी लोकां खातीर गरीब शेतकऱ्या खातीर केल्यो हितून जे एश्युअर्ड प्रायस आहा पॅडीचेर आसा, कॅशूचेर आसा, कोकोनटाचेर आहा, हे वाडोवपाचे एनहेन्स करपाचे जे डिसिजन घेतलेलें आहा हे खरोखरच अभिमानाक पात्र आहा सर. स्पीकर सर, आमच्या गव्हर्मेंटान जे शेतकार आसा तांकां नवी नवी मशिनरीज घेवपाक, अवजारां घेवपाक जे 50% एसिस्टंट दिल्ले आहा हे आमच्या शेतकऱ्यांक नवीन पिळगेक आमच्या प्रमोट करपाक लागून एग्रीकल्चर एक्टिविटीज प्रमोट करपाक लागून खूब यशस्वी आहा स्पीकर सर. हेल्थ ग्राउंडाचेर जे डिपार्टमेंटान हेल्थ डिपार्टमेंट किंवा ह्युमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटान जे नवीन नवीन टॅक्नॉलॉजी वापरलेले आसा ताका लागून आमच्या सरकाराचेर जो जनतेचो विश्वास आसा आयज आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान जे डेव्हलपमेंट ह्या गोंयांत केलां, आरोग्य क्षेत्रांत जे डेव्हलपमेंट केल्लें आसा आयज आमकां खंयचीच गोश्ट आमकां गोंयांत सोडून वयचें पडटा अशें ना. सगळ्यो गोश्टी जे खंयचे डिजिजीस हांगासर ट्रीट जायना गोंया सरकारान जे आमकां जे सुविधा दिल्ल्यो आसा ह्या सुविधाचेर आमी जे ट्रिटमेंट आमकां गोंयांत मेळपाक जाय हे सगळें हांगासर मेळटा स्पीकर सर. म्हणून हांव म्हणटा जे विचारांनी स्पीकर सर Because under Rule 16 of Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. Ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, जो कारभार आमच्या गोंय राज्याचो चल्लेलो आसा हो पारदर्शक आसा आनी गोंय राज्याच्या जनतेचो विश्वास आमच्या ह्या सरकाराचेर आसा म्हणून हांव ह्या सरकाराचें अभिनंदन करता. थँक्यू स्पीकर सर. Shri Rajesh Walde, sir. स्पीकर सर, येदो व्हडलो इव्हेंट आमकां हांगा दिवप ही कितें सादारण गोश्ट न्हू. आनी आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे सर तेणी एका सकाळी 4 उठोन तो रातचो 12-1 पर्यंत तोय रावतालो. प्रत्यक्षांत CM आमचो मुख्यमंत्री तितून लक्ष घालतालो आनी एक सक्सेस करून दाखयलो. कारण तुमी आतां आमचो डॉक्टर शेटेन एकदम मातशें ताका कळ्ळें आसतलें की 89 मेडलां, पण खंय तरी मातशें चुकलां, 3 मेडलां कमी सांगल्या. तो आमकां गोंयांक मेळ्ळ्या 92 मेडल्स. टोटल आमकां 92 मेडल्स मेळ्ळा आनी आमचो गोंय राज्य हे 9व्या नंबराचेर आहा. कदाचित अशेंच जर इव्हेंट जर जाले, अशें जर स्पोर्ट्स जर जाले आनी बरें बरें आमकां जर हांगा स्टेडियम जर येयले जाल्यार म्हाका दिसता आमी एक
केन्ना तरी आमी टॉपार फर्स्ट नंबरार तरी उरतले अशें. कारण आमचो एक खंयचोय गांवचो भुरगो जो ताका टॅलंट दाखोवपाक जावं स्पोर्ट्सान जेन्ना पयलीं केन्ना हे 10 वर्सां पयलीं जायनासलेले ते आयज तांकां जावन येयल्ले आसा. आनी लास्ट जो नॅशनल 37 नॅशनल जो गेम पळय आमकां मोदीजीन आमकां गोंयांक पळय दिला, खरोखरच तेणी गोंयचेर आमच्या सरकाराचेर आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास दवरून आमकां एक बरो कार्यक्रम हांगा करपाक दिलो. तितून जावन आमचे सगळे भुरगे भायर सरले आनी त्या सगळ्या भुरग्यांनी आपलो आपलो टॅलंट दाखयलो. म्हणूनच तर आमी टोटल 92 मेडल्स आमी जिखले. कदाचित नेक्स्ट इयर आमी आनीकय म्हाका दिसता 150-200 पावूंक शकता. म्हणून हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता स्पिकर सर. त्याच बरोबर स्पिकर सर म्हजो सेकंड क्वेश्चन म्हजो G20 आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हेणी लिडरशिपाक हाडली. G20 हो व्हडलो प्रोग्राम जालो. आमच्या भारतान तुमी पळयला आसतले हे कितलेशेच डेलिगेट्स भायले येयले आनी एक व्हडलो म्हणजे कोणाक दिसलेले आमकां न्ही इंडियन आमच्या भारतान हो मेळटलो काय म्हूण प्रोग्राम, पण आमकां मोदीजीच्या प्रायम मिनिस्टराच्या हितून आमकां एक बरो इव्हेंट आमकां करूंक मेळ्ळो. कारण हांव कित्याक लागून म्हणटा स्पिकर सर, तो इव्हेंट जेन्ना पळय जाला जो G20 तेन्ना इवन आमचे हेल्थ सेंटर खोल्ले म्हाज्या मतदारसंघान. म्हणून म्हाका खूब खोस भोगता सांगपाक. कारण तो इव्हेंट जेन्ना जाल्ले भायले डेलिगेट्स पळय आमच्या हेल्थ सेंटरान येयले आनी आमचो सेंट्रल मिनिस्टर येयल्लो तेन्ना हांव तेंच्या बरोबर आसलेलो. जे त्या मतदारसंघाचो एक प्रतिनिधी एक आमदार म्हणून हांव तेंच्या बरोबर आसलेलो. कारण आमी ज्या टायमार तेंचें जें भाशण आयकलें आनी जेन्ना तेंच्यांनी आमकां कॉंग्रेच्युलेट केलो, कारण गोंया हे ल्हानशें माणकुल्या हितून इतलो बरो कार्यक्रम तेंच्यांनी पळयलो आनी त्या सगळ्या भायले फॉरेनर म्हणजे डेलिगेट्सांक तें आवडलें. कारण आमचे गोंयचे कल्चरल जें कितें आसलेलें तें तेंच्यांनी टेस्ट करून पळयलें. आनी वयता वयता तेंचे कडेन हांव एक 10 मिनटां भाशण केलें की ते म्हणूं लागले आमी परत एकदां इंडियेन येतले, भारतान येतले आनी स्पेशली करून आमी गोंयान येतले. कारण गोंय हें म्हणलें सारकें सुंदर गोंय आसा. गोंयान आमच्या कांयच कमी ना. बिचीस आहा, टेंपल आहा, चर्च आहा आनी त्याच बरोबर ते गोंयचे आमच्या गोंयच्या सायबाच्या पांया कडेन गेले, ओल्ड गोवा चर्चीनय गेले. म्हाका खरोखरच अभिनंदन करूशें दिसता आमच्या प्रायम मिनिस्टराचें, आमच्या मुख्यमंत्र्याचें. स्पिकर सर त्याच बरोबर आनीक सांगता, कारण आयज जे पळय आमच्या भारतान इन्वेस्टमेंट करपाक लागून भायले देश अशे तयार जाल्या की येयल्लो गेलो आमी म्हणटा आमच्या इंडियेन भारतान आमी इन्वेस्टमेंट करता. म्हण आयज तांकां कळोन येयला. कारण आमच्या मोदीजीच्या प्रायम मिनिस्टराच्या नेतृत्वा खाली आमचो देश आज 5व्या नंबरार आहा आनी कदाचित आनी थोडेशे म्हयन्यांनी आमी 3ऱ्या नंबरार येतले. आनी म्हाका दिसता आनी अशें फुडें फुडें वचून आमी पयल्याय नंबरार येतलो, कारण आमच्या मोदीजीन सांगलेलें आसा. त्याच बरोबर स्पिकर सर हांव 3ऱ्या नंबराचेर वयता. तिसरो इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट. स्पिकर सर हांव तरी इतलें सांगूं शकता, आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब सुभाष भाऊ फळदेसाय हेणी रात दीस एक केल्ले आसा. हांव स्वताक जाणा, मुख्यमंत्री प्रत्येक कार्यक्रमाक वयतालो. सुभाष भाऊचें एकूच म्हणजे कितें आसता, तो प्रत्येक मनशाक सकाळी उठ्ठालो तो ब्रेकफास्ट सुद्दां करनासलो. हांव पर्सनल जाणा, हांव सुद्दां कितलेशेच प्रोग्रामान गेला. आत्तां ह्या स्टेजीर बसलो जाल्यार रोखडोच त्या दुसऱ्या स्टेजीर वयतालो. ताका खरोखरच सांगता प्रत्येक रातची 1 जालें 2 जालें भुरगीं पावलीं, भुरगीं जेवलीं, सगळ्यांक जेवण मेळ्ळें काय ना, भुरग्यांची सोय जाली काय ना. ह्या प्लॅटफॉर्म हांव खरोखरच आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता, आमच्या मिनिस्टराचें अभिनंदन करता. नंबर 1 हो प्रोग्राम जालो. हांवें म्हाका दिसता आनी लास्ट टायम जाल्लो, पण असो आमच्या मोदीजीन सुद्दां म्हटलां आपल्या मन की बातान सुद्दां की खरोखरच हो कार्यक्रम चड बरो जालो आनी हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता. स्पिकर सर केन्ना पळय एक आवय बापायक एक भुरगें आपलें जर दिव्यांग जर जालें तेंचेर पयलीं टेन्शन येतालें. आमची आसत सर जावं आमी गेल्या उपरांत आमच्या भुरग्यांचें कितें जातलें इतलोच तेंचेर प्रश्न आसलो. पण आयज आमच्या सरकारान तांकां एक अशें प्लॅटफॉर्म दिला. हांव सांगता तांकां दिव्यांग म्हणपा सारकें सुद्दां ना, कारण ते एक आमच्या सारकेच आयज मनीस आसा. कितें करता, कितें करूंक तेंचे कडेन जायना अशें ना. प्रत्येक गोश्टींनी ते आयज फुडें आसता. कसलेंय म्हण तांकां स्विमींग म्हण, फुटबॉल म्हण, क्रिकेट म्हण आमी प्रत्यक्षान आमी पळयल्लें आसा. हांव तेंचे बरोबर फुटबॉल खेळटा थंय सुद्दां गेल्लो आसा. स्पिकर सर खरोखरच आमच्या सरकाराचे आभार व्यक्त करता, मनांतल्यान तेंचें अभिनंदन करता. कारण आमचो सरकार हें खूब बरें काम करता, कारण तांकां आयज प्लॅटफॉर्म मेळून दिल्ले आसा. त्या प्लॅटफॉर्माचेर ते भरपूर कितें करूंक शकता. आवय बापूय सुद्दां म्हणटा आतां आमकां भुरग्यांक चिंता करपाची गरज ना. खरोखरच करपाची गरज ना, कारण सरकार तेंच्या बरोबर आसा. स्पिकर सर त्याच बरोबर फुडल्या फावटी आनीकूय आमची भुरगीं दिव्यांग भुरगीं बरें कितें तरी करून दाखयतली ही आमी आस बाळगयता. स्पिकर सर म्हाजो आनीक प्रश्न आसा. स्पिकर सर जुवारी ब्रीज. स्पिकर सर तुमी पळयलां आसतलें, हांवूय सुद्दां केन्ना केन्ना मडगांव केपें वयतालो.
जेन्ना कुट्टाळे म्हणजे आक्षेप पावलो की अशें दिसतालें की त्या ब्रिजार पावलो की म्हणजे ब्रिजाच्या आयल्यान 2 वरां 3 वरां परत टर्न मारतलो जाल्यार आमकां मेळनासलेले. पण आमच्या सरकारान आदलो आमचो PWD मिनिस्टर बाब निलेश काब्राल आनी आतांचो आमचो मिनिस्टर आमचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत सर, त्याच बरोबर तेंच्यांनी इतली इनिशिएटीव घेवन आमच्या केंद्र सरकाराच्या मदतीन ते ब्रिज आयज तुमी पळयला आसतलें लोकांचो टायम वाचता. पयलीं 2-3 वरां लागतालीं आमकां येवपा वचपाक, आयज 25 मिनिट्स ते 30 मिनिट्सान आमी पणजे किंवा पर्वरी मडगांवच्यान पावता. कारण आयज पेट्रोलाचे पयशे वाचता, टायम वाचता, गाडयांकूय प्रॉब्लेम ना. नाल्यार तुमी पयलीं क्लच दामून पेट्रोलूय एक्स्ट्रा वयताले ते आयज सगळे हितून सगळो फायदो जाल्लो. ताका लागून तेंचें हांव अभिनंदन करतां स्पीकर सर. त्याच बरोबर स्पीकर सर, तुमी पळयलां आसतलें मोपा मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट तुमी पळयला, आमचो सरकार डबल इंजीन सरकार हो खंयच फाटी ना. कितले बरे पद्दतीन आनी कितले फास्ट एकदम टायम दिलो, त्या टायमाच्या भितर ह्या हितून ते इतले बरे फास्ट काम करता. ताका लागून तेंय अभिनंदन करता. आयुष हॉस्पिटल तेंय तुमी पळयला स्पीकर सर, येदें व्हडलें आयुष हॉस्पिटल हेंय आमकां दिल्ल्या बद्दल केंद्र सरकाराचो, मोदीजीचो आनी आमच्या मुख्यमंत्र्याचो, बाकीच्या सगळ्यांचो हांव अभिनंदन करतां. स्पीकर सर, आतां म्हाज्या मित्रान बाब प्रेमीन शेटान सुद्दां म्हटलेलें आसा, लाडली लक्ष्मी म्हण, ग्रह आधार म्हण किंवा बाकीचे ह्यो स्किमी खरोखरच तेंचो एक आधार तो आनी तांकां मेळटा. थोड्यांच्या आतां आमच्या मुख्यमंत्र्यान सुद्दां ओदोळच्या भाशणान आपल्याक सांगलेलें आसा, खंय नाल्यार खंय जर तेंची जर बाकीचें कितें अपडेट जर ना जाल्यार तांकां येवपाक लेट जाला आसतलो. पण म्हाका खरें आनंद दिसता, म्हाज्या सुद्दां मतदारसंघान हजारांतल्यान कोण एकटो येता किंवा 2 जाण येता, बाबा आपलें जालना म्हण तांकां हें टॅक्निकली खबर नासलेलें की बाबा आपले खंय तरी अपग्रेड म्हणजे अपडेट जाल्ले नासलेले. ह्या कारणाक लागून उरला. आयज आमकां मुख्यमंत्र्यान सांगून आमकांय आतां कळ्ळें तेंचे बाबा खंय तरी अडलेले आसा. हेजेर आमी विचार करून हे आमी तेंचे पर्यंत पावोवपाचें आमी काम करतले. आमच्यो ज्यो स्किमी आमच्या गव्हर्मेंटान ज्यो पळय दिल्या त्यो खंयच फाटी ना. प्रत्येक टायम आयज सुद्दां म्हाका दिसता म्हाज्या मतदारसंघान आमचे कसली तरी स्कीम आमकां दिल्या. सो म्हाका ते स्किमी जवळ जवळ म्हाका दिसता 16 लोकांक आयज दिल्ली आसा. 16 लोकांनी हांव तांकां फाल्यां म्हणजे परवां वचून हांव तांकां दितलो. कारण आमच्या सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान त्यो स्किमी आमकां दिल्ल्यो आसा. जवळ जवळ 16 म्हाका आतां तेणी धाडल्या की 16 जाणां. कारण तेंची जेणे करून तेंची घरां जी पळय म्हणजे मडपाच्या पोजिशनान आसलेली तांकां लागून तांकां बरो एक अटल आसरा तो तांकां जाल्लो आसा. म्हणून हांव तेंचें अभिनंदन करतां. आनी आमचे जितले पळय मिनिस्टर आसा, जितली पळय आमची टीम आसा आनी जे बाकीचे तेंचे अंडर जे पळय ऑफिसर आहा, खरोखरच ते एक बरे पद्दतीन काम करता. इवन स्पेशली सांगूं शकता सोशल वेलफेअर मिनिस्टराच्या अंडर आमचो पर्पल फेस्टाचो आमचो पावसकर तोय आनी तेजी बाकीची टीम इतले सुंदर काम करता. आनी बाकीचे जितले पळय डिपार्टमेंट आहा, इवन आमचे पावर मिनिस्टराचे म्हण बाकीचे केन्नाय फोन केले आमकां ते सहकार्य करता. म्हणून सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू स्पीकर सर. Bob Eldon Costa. Speaker sir, I rise to support the amendments moved by our members and would like to speak on the issues which the Honorable Governor failed to address. Speaker sir, while the Governor highlighted the successful organization of the 37 National Games in Goa, it is essential to acknowledge shortcomings of the basic sports infrastructure in the rural areas. Speaker sir, talented youths from regions like Kepe, Sangay, Kanakana have clinched gold, silver, bronze medals in various events despite lack of facilities. Speaker sir, जेन्ना हे नॅशनल गेम जाल्यो आमच्या मतदारसंघांतले जावं केपें, सांगे, काणकोण हे आमचे एसटी भुरगीं जे तेमी मॅक्झिमम मेडल्स गेल्यो. बट सरकारान म्हाका दिसता हे एरियांक हे जे मतदारसंघान सांगले तेतूंक आनी ओवरऑल गोंयां हे लोकांक जाय तितलो डिजर्वींग जो तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा तो दिलना. आमगे जे यूथ आहा आमगेले जावं सांगपा सोदता आमगेल्या केप्यांक मतदारसंघांत 2 ग्रावंड आहाय आनी 2 ग्रावंड सोडून बाकीचे फातोरपा आमकां ग्रावंड ना, मोरपिल्लाय ग्रावंड ना, आमगेल्या बारशें ग्रावंड ना. तरी पसून हे जे युथांनी नॅशनल गेम्स खेळून इतले आमकां मेडल जाल्यो. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड टू एड्रेस दीस इश्यूज आनी सरकारान अजून टायम आहा
आतां हेज मुखार नेक्स्ट नानी गेम्स जातल्यो तेज्या पयलीं हांव सांगला त्या प्रमाणे हे जे स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज आहाय आमगेले मतदारसंघात हाडपाच्यो स्पीकर सर हांव सांगता आमगेले जेन्ना केपें जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा लास्ट टायम हांवें म्हगेल्या एड्रेसान सांगिल्लें की आमकां हो जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा इट इज नॉट अप टू द मार्क हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन टायम एंड अगेन सांगत आसता हो ग्रावंड मातशें आमकां बरो करून दी आज पासून तो ग्रावंडाची खबर ना दिया हो जो आंबावले एक ग्रावंड आहा फॉलो अप करता हांव डायरेक्टरा कडेन आमगेल्या मिनिस्टरा कडेन आज पासून तो ग्रावंड कंप्लीट जायना तो ग्रावंड तेमी स्टार्ट केल्लो ऑलमोस्ट 4 years बॅक काम करपाक आज पासून तो ग्रावंड जालो ना स्पीकर सर आमगेल्या बाकीचे जे आमगेले स्पोर्ट्स फॅसिलिटी आहाय त्यो जावं तांकां खेळपाच्यो ज्यो सुविधा वस्त जायो तोय मेळ्ळे स्पीकर सर वेन वी स्पीक अबाउट पुलीस डिपार्टमेंट आमगेल्या डिपार्टमेंटान लास्ट इयर ऑलमोस्ट 34.39 crores रेवेन्यू कलेक्ट केलो ड्यू टू फायन्स घान आनी बाकीचे हितून आमगे केपेंच्या मतदारसंघात म्हाका दिसता एवरी सेकंड डे म्हाका फोन येता आमदार बाबा आमगेल्या केप्यांक एवरी किलोमिटराचे पुलीस आहाय काय म्हूण ओके टू मेंटेन लॉ एंड ऑर्डर आनी कितें क्रायम हें करपाक पुलीस आसपाकूच जाय बट हे जे पयस आहान म्हाका दिसता तेजो फायदो खंय जाता आमगेले जे सायन बोर्ड जायते ना कॉनकेव हे मिरर खंय जायत कोण टनाचे ना जायते एक्सिडंट जाताय म्हाका दिसता जेन्ना पुलिसांचे उलयताय इनक्रीज ऑफ रेप आमी जायत जाणां म्हळ्यार 85% आमगेले क्रायम रेट डिटेक्ट करपा आहा बट इफ वी पूट पुलीस इन्स्टंट आरे हल क्रायम जालें आनी मागीर डिटेक्ट केलें फायद कितें आहा सो आर मोटो हॅज टू बी टू अवॉयड क्रायम जाल म्हणटरी डिटेक्ट करपाक आमी तें व्हडलें छाती फुलोवन म्हणपाक येना 85% आमकां क्रायम आमी डिटेक्शन केलें म्हण वाय वी कॅनॉट अवॉयड क्रायम दॅट इज इम्पॉर्टंट सो सरकारान म्हाका दिसता हेजेर नदर घालपाक जाय इन्स्टेड ऑफ सेयींग दॅट पुलीस हॅव डिटेक्टेड 85% आमी क्रायम डिटेक्ट केले वाय नॉट वी अवॉयड क्रायम सो म्हाका दिसता सरकारान हेजेर नदर घालपाक जाय इन्स्टेड ऑफ सेयींग वी आर फास्ट इन डिटेक्टींग क्रायम स्पीकर सर आमगेल्या म्हाका म्हज्या केपें मतदारसंघान म्हाका 3 पुलीस स्टेशन लागताय काणकोण लागता कुंकोळे लागता आनी केपें लागता आमगेले तर तूं केपें तरी चोयल जाल्यार वो कुंकोळे तरी चोयल्यार आमकडे पुलीस व्हेकल ना पेट्रोलिंगा एकूच गाडी आहा आमगे PI सांग म्हाका सर आमकडे व्हेकल्स नाय लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल नाय PSI नाय आनी सरकार म्हणटा सगळें सार चलता खूंय आय लेडी पुलीस कॉन्स्टेबल आमकां केपें नाय कुंकोळे नाय म्हाका दिसता काणकोणूय नाय सो सरकारान हेजेर नदर घालपाक जाय आनी म्हणपाक जायना की सगळें सारकें आहा सो हेजेर म्हाका दिसता सरकारान गंभीरपणान विचार करपाक जायो हे पुलिसांचे जे शॉर्टफॉल आहाय ते काबार करपाक जाय स्पीकर सर जेन्ना उलयता पुलीस स्टेशनाचे केपेंचें पुलीस स्टेशन आतां काम स्टार्ट केल्यार मोर दॅन 3 years जालीं आज पासून ओन्ली 50% ऑफ दॅट पुलीस स्टेशन वर्क इज कंप्लिटेड आय डोंट नो वाय फंड्स ना ओ कितें जालें तें लोकांक इतले हार्डशीप जाता ते भितर वचपाक एक पुलीस स्टेशन वयता जाल्यार म्हाका दिसता आनी एक भाड्या गाडी घेवन वचपाक जातली बिकॉज इट इज इंटिरियर रामोण्या थिंग पडटा पयलीं पुलीस स्टेशन आहलो तें ऑन द मेन रोड आहलें लोकांक बऱ्या पडटालें आज पासून तें केपेंचें पुलीस स्टेशन रेडी जायना सो सरकारान हेजेर कांय विचार केला हेजेर कांय आन्सर दिला बिकॉज आय हॅड रेज दीस इशू लास्ट टायम स्पीकर सर जेन्ना क्रायम सायबर क्रायमाच्या उलयताय म्हगेलो अकावंट फेसबूक अकावंट म्हाका एटलिस्ट 4 पुसा तरी हॅक जालो पयस कोण मागपाक लागलो देन आय टू रिपोर्ट एंड देन इट वॉज डिएक्टिवेटेड तशें करून म्हगे हॉटेलान कोण तरी फेक ID क्रिएट करून सायटीर घान एटलिस्ट मोर दॅन 1.5 लाख तरी पयस काडले where the bookings were not there in my hotel. But cybercrime, Maksud, I have given complaints, but till now I have not got a single reply from them. I had to go to Google, I had to go to all these agencies and do it by myself. I have not got a single reply from this department saying that your issue has been sorted out. Maksud, Sarkar, Amgele, Antodaya, Gramodaya, Sarvodaya guide on those guide, they govern the state. But Antodaya emphasizes on uplifting the last person in the society. Gramodaya focuses on rural development and Sarvodaya aims for progress across all sections. Sadly, the government has fallen short in implementing this principle effectively. Speaker sir, आमी मुठाय सरकार सोगले कोता हे जो वस्त सांगता बट तूं तरी आमगेल्या केपेंच्या मतदारसंघान ओवरऑल गोंया काणकोण जावन सांगे बिकॉज आय रोम विथ दीस सोसायटी इंटर रुरल एरियान हांव वयता म्हाका दिसता बेजीक फॅसिलिटीज आमगेल्या सरकारान दिले नाय आम मुठाय सगळे 100% ओपन डेफिकेशन फ्री आमगेले केपें मतदारसंघ काणकोण सांग हांव भोंवला तिना म्हाका इट इज क्लोज म्हाका स्वता 30-40% ऑफ लोकां कडेन टॉयलेट आसपा न्हय
ओपन डेफिकेशन जाता आनी सरकार म्हणटा ओपन डेफिकेशन फ्री. सरकार म्हणटा 100% हर गल नल जल म्हणटा खूंय आहा. आतां हांवें एसेंब्लीन बसून आसतना म्हाका मरपिला म्हूण थिंगसून फोन येयलो सरपंचालो की आमकां उदो ना. आमदार 3 दीस उदो ना. आमगेल्या काणकोण वाठारांत खोला वाठारांत मॅक्झिमम लोकांक किडनी फेलियर जावन लोक मोताय बिकॉज ऑफ वॉटर. देर इज सम हार्ड मिनरल्स इन दॅट वॉटर एंड दे कंज्यूम इट डायरेक्टली. आय आस्क्ड द डिपार्टमेंट बाबा हेंकां फिल्टर बसय. आज पासून म्हाका दिसता 1.5 वर्स जावपा जालीं सरकारान तेजेरी म्हाका सुद्दां नदर घायली ना. स्पिकर सर, जेन्ना आमी आमगेल्या ट्युरिजमाचें उलयताय, आतां सिन्स आय इन टू ट्युरिजम इंडस्ट्री, हांव हॉटेल आहाय मुगोडे, हांव सांगत आसलो आनी ऑनरेबल ओडो चीफ मिनिस्टर विचारलें आनी मिनिस्टरान लास्ट टायम सांगिल्लें की आमी जे फ्लायट्स दाबोली आहाय ते आमकां मोपा व्हरपाक दिवपा नाय म्हूण. बट टू माय नॉलेज सम चार्टर फ्लायट विच इज कमिंग फ्रॉम रशिया हॅव ऑलरेडी शिफ्टेड टू मोपा. सो आमकां इन हॉटेल बिजनस सावथ गोवा म्हाका दिसता आमकां भरपूर माल पडला. आनी हेजे मुखार म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सरकारान जे दाबोली हे जे चार्टर्स येताय वो फ्लायट्स येताय ते दवरपा जाय. स्पिकर सर, आमी जेन्ना ट्युरिजमाचें उलयता आसतना आमगेले काबू देरामा फोर्ट आहा आनी ऑनरेबल मिनिस्टराकूय खबर आहा 2 पाटी टेंडर घालपाक गेल्लो तो जालो ना. आनी हो इतलो बरो फोर्ट आहा, ते लॉट ऑफ ट्युरिजम येता थिंगा आमगेले ट्युरिस्ट येताय. बट दे डोंट हॅव प्रॉपर फेसिलिटीज, टॉयलेट ना, चेंजिंग रूम ना. स्पिकर सर, तितूंक आमगेले एक सेंट एंटनीज चर्च आहा आनी हांव मुद्दम ह्या हावसा मुखार हाडपाक सोदता आनी ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन उलयलां की दीस सेंट एंटनी चर्च इट इज फ्रॉम एजीस देर भितर आहा, इट हॅज टू बी रिस्टोर्ड. आनी म्हाका दिसता फाटल्यान ते थोडे पार्ट आहा तो ऑलमोस्ट पयर आयकलां की थोडे दीस पयलीं एक सायडीन तो देंवपा लागला. सो ऑन अर्जंट बेजीस बिकॉज इट कॅन बी इट्स अ रिलिजियस थिंग बट एक बरीशी वस्त ती ओल्ड स्ट्रक्चर चर्च आहा, इट हॅज टू बी रिस्टोर्ड. आनी म्हाका सुद्दां सरकारान हेजे ताबडतोब विचार करचो आनीक हेंकां ही आमगेली जी चर्च आहा ती रिस्टोर करपाक आमकां आदार करचो. स्पिकर सर, जेन्ना आमी जॉब्सांचेर उलयताय, सरकार म्हणटा जॉब्स जाय दिले, बट एस जाता की भुरगे जे कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचे जॉब्स आहाय, पारा टिचर्स जावं जो लायब्ररियन जावं आमकडे इतली वर्सांनी ते काम केलां, आज पासून तांकां फिक्स केल्लें नाही. सरकार न्यू जॉब्स एडवर्टायज करता आनी हाडिता, बट जे इतली वर्सां 10, 12, 15 वर्सां जे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस टीचर्स जाय, लायब्ररियन्स जाय, हेंचेलो कोणें विचार केलो ना. म्हाका दिसता सरकारान हेंचे विचार करून हेंकां बाबा खंय तरी हेंकां जाग्यार लावपा जाय. नाजाल्यार कितें जातलें की न्यू जॉब्स काडले, न्यू भुरग्यांक घेतले, बट हे जे फाटीं भुरगीं कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचे इतले वर्स काम करताय तेंचें कितें? तांकांय फामील आहा, तांकांय घरां, दे ऑल्सो हॅव टू. आनी 8 जाणां एज जाल्या, सो एज जालें म्हणटकीर तांकां न्यू जॉब्स मेळपाकूच शकनाय. सो म्हाका दिसता सरकारान हेजे विचार करपा जायो. स्पिकर सर, जेन्ना आमी हेल्थाचेर उलयताय आनी आमगे व्हडलो लिडर ऑफ ऑपोजिशनूय सांगलां, जेन्ना बाळ्ळी एक हें जालें बालरथ बस एक्सिडंट जालो, आमी वी हॅड टू ऑलमोस्ट वेट फॉर 1.5-2 वरां बिकॉज दे डीड नॉट हॅव अ एम्बुलन्स. आनी आय हॅव ब्रॉट दीस टू द ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर्स नोटीस की आमकां हेल्थ फेसिलिटीज आमगेल्या केपेंच्या मतदारसंघात केपें जावं बाळ्ळी जावं वी आर लॅकिंग इन लॉट ऑफ फेसिलिटीज. वी डोंट हॅव प्रॉपर स्टाफ, डॉक्टर्सूय ते भाशेन नाय, आमचे कडेन एम्बुलन्सीज नाय, प्रायवेट गाडयांक आनी त्या भुरग्यांक, बिकॉज आय वॉज देर प्रेजंट एट दॅट वेन दॅट थिंग हॅपन, हांव गेल्लो थिंगा, प्रायवेट गाडयांक आनी तांकां मडगांव येयलें. म्हाका दिसता हेल्थ मिनिस्टर म्हणटा आपणा कडेन तितले सफिशंट फंड्स पावना वो मेळना, बट म्हाका दिसता हें दॅट इज सरकारागे इशू, सरकारागे प्रॉब्लम. हेल्थ मिनिस्टर आनी फायनान्स मिनिस्टरान बसून म्हाका दिसता हो प्रॉब्लम सॉल्व करपा जायो. आमकडे थिंगा एम्बुलन्स इतली शॉर्टफॉल आहे, एटलीस्ट 3-4 केसीस जाले बिकॉज ड्यू टू एम्बुलन्सीस ओल तेंगे लेट पावलो म्हूण 1-2 तरी भुरगीं दादले मेले. एकलो पयर फाटीं माडारसून पडलो, ही हॅड टू वेट फॉर 1 hour, तेगे मागीर चेडो येयलो 1 वरान ताका कारान मारगांव आलो आनी मारगांव तो ऑलमोस्ट 1 दिसान कितके आफ्टर फ्यू hours or something he died. सो दीस थिंग्स म्हाका दिसता ह्यो फेसिलिटी आहाय, जो कार्डियक आहा, ज्यो आनी कसल्यो डेंटिस्ट्री आमगेले थिंगा पयलीं येताली, आतां तिवूय नाय. सो म्हाका दिसता आय स्पेशलिस्ट येताले तेवूय नाय. म्हाका दिसता सरकारान हेजेर खंय तरी शॉर्टफॉल फायनान्स म्हणा जाल्यार सरकारान ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान मागचें
ऑनरेबल फायनान्स मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर आनी ह्यो वस्त घालच्यो कित्याक ह्यो बेजीक वस्तू समज आमदार म्हण आम तरी तेंका तरी लोकांक लायट उदो रस्ते टॉयलेट हे तर दिवपाक शकनाय म्हाका दिसता वी आर नॉट फीट टू सीट इन दीस प्लेस असेंब्ली बिकॉज we are they look up to us that we should provide them this basic facilities. Speaker sir, जेन्ना आमी ST बांचेर उलयताय आनी ST इतली फांड येताय आज म्हाका दिसता ST आमगेल्या वाठारांत जायत्यो वस्तू फॅसिलिटीज मेळ्ळे वावुर्ला वचतो एक रस्तो कितले वर्सांनी ऑनरेबल पयले एक्स PW मिनिस्टर बाब निलेशान एक ही फायल सांगून ताका तेणें मूव केल्ली आनी आफ्टर दॅट तो हेड आहा तो फ्रॉम STचो काण PW हेड चेंज केलो आनी आमकां रस्तो तयार केलो आनी जेन्ना रस्तो तयार करपाक गेलो आमी हो रस्तो काम करपाक स्टार्ट केलें बट कांय कारणां लागून फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हो आडायलो देन बिकॉज इट वॉज PW आय स्पोक टू द चीफ मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टरान इन्स्ट्रक्शन दिलें तें करपाक बट हांव मुद्दम कित्याक सांगता सिन्स फॉरेस्ट मिनिस्टर हिंग आहा जेन्ना असल्यो वस्तू जाताय आनी हें फॉरेस्ट हें रान जें आहा हें आमगेले ST भावांनी राखून दवरलें आनी तुमकां तरी बेजीक फॅसिलिटी सरकार समज तरी हांकां रस्ते बीन हें दिवपाक तुमी तरी त्रास कोताय जाल्यार म्हाका दिसता फॉरेस्ट हें आसून फायदो कितें हेमी राखलें एक झाड तुमकां जाय बाकी जाय जाल्यार व्हडलें झाड सायल बियल माताय आनी बारके तांकां सावरी आनी बेश्टो तो आकाशे रूख मारपाक तरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट दिना रस्तो करपाक म्हाका दिसता सरकारान हेजेर हें करपाक जाय डिपार्टमेंटाक सांगपा RFO एक कोण तरी सांगिलां दोनी RFO पावले थिंगा वावुर्ला म्हणटा थिंगा पयलीं कोण आमदार 5 वर्सां एक पुसा पावना आसले आतां रस्तो कोताय म्हूण कोण सांगोन दोनी RFO वावुर्ला एक बरो पावले आनी रस्तो बंद केलो सो आय अर्ज द ऑनरेबल मिनिस्टर कित्याक हें जें काम जाता तुमी आडावपा जायना हें बरें काम हें रान वो झाड कातून कोण इंकना आनी तुमी हेसो कामां थिंगा हाडप ना सरकार म्हणटा सगळें संपूर्ण गोंय म्हणटा अरे रस्ते न्हय आमगे लोकांक लायटू ना उदो ना आनी सरकार कितें सांगता व्हडो भाशणां दिता इतलेंच काम करता स्पिकर सर जेन्ना आमी RDAचे येताय there were many projects which was been approved before RDA केल्ले बट आज ते RDA projects आमगे अनेक ऑनरेबल मेंबरांनी काडा RDA projects आहाय ते म्हाका दिसता सगळे तेशे चलय कित्याक ते सांगता आमकां फंड्स ना काम स्टार्ट केलो न्ही अजून ती फंड म्हाका दिसता काम ओद वाटेर आहाय लायक एक दोन कडेन एक टेंपल कडेन इन कुटुंबी आवेडे आमगे पंचायती एरियाक दोन एक टेंपल आनी एक क्रॉस चॅपला कडेन बारीकशें पेवर्स आनी टॉयलेटाचें काम चालू केल्लें म्हाका दिसता तें ओद तशें आहा कंप्लीटूच जायना कित्याक तें म्हणटा फंड आमगेलो RDA तो JE इंजिनियरींगचो तो म्हणटा सर ते अजून आमगेले फंड्स पावले ना अजून एप्रुवल मेळना फ्रॉम दिल्ली सो म्हाका दिसता ह्यो वस्तू आहाय त्यो सरकार दोळे धांपून आहा ह्यो करपाक जायो स्पिकर सर जेन्ना आमी लावड म्युजिकाचेर उलयताय आतां व्हडले व्हडले इव्हेंट जाताय आनी ते इव्हेंटाक हाल्या इव्हेंट काबार जात्री सकाळ फुडें 4-5 पुलीस पावताय बट आमगेले लोकल गोंयकारांतले काजरांक समज तरी 10 वरांचेर तुमी बंद कोताय एटलीस्ट साम रिलॅक्सेशन दिवपाक सदांचें चालू आहा बट रिलॅक्सेशन दी एटलीस्ट नॉट 10 till 11 o'clock दिया कित्याक लोक हितून देसपेस कोता वेडिंग कोता बाकीच्या क्लबांक व्हडली हितून इव्हेंट्सांक 12-1-2 सकाळ 4 जाता म्युजीक पर सकाळ आयकलां हांव नॉताक सकाळ 6 वरांचेर बंद केलो म्हूण आनी काजार जाता तितून तुमी बंद कोताय सो म्हाका सरकारान हेजेर कितें तरी एक इंटरवेन्शन घान कोर्टाक घान आमकां हें रिलॅक्सेशन बिकॉज गोवा इज मेंट फॉर दॅट आनी गोंय समज तरी म्युजीक ना आनी हें तरी वस्त जायनाय जाल्यार नो बिकॉज वी हॅव लॉस्ट इन मायनींग नाव ट्युरिजम इज द ओनली थिंग वेर वी कॅन सस्टेन एंड सर्वायव इवन इफ वी डोंट डू दॅट आय थिंक सो वी वोंट सर्वायव हेन्सफोर्थ स्पिकर सर जेन्ना सरकारान हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्साचेर उलयलें ना सरकार म्हाका दिसता जे गोंयकारांक नाका तें हाडूंक वता आज सरकार जेन्ना गव्हर्नरांनी एड्रेस केलें देर इज नथींग मेन्शन ऑफ दीस 3 लिनियर प्रोजेक्ट वेन गोवन्स से दॅट वी डोंट वॉन्ट इट गोवन्स आर मेंट फॉर गोंयकारांक सो गोंयकारां समज नाका ती हो सरकार हाडटा म्हाका दिसता हो लोकांक चिंतपाक जायो हो सरकार कोणा पासत काम करता स्पिकर सर हांव मुद्दम जेन्ना सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आहा आमगे स्पेशल चायल्डाक म्हाका 1-2 भुरग्यां एडमिशन जालें इन अ प्रायवेट स्कूल इन सावथ म्हाका दिसता तांकां म्हणटाय ती वी डोंट हॅव दॅट मच ऑफ फॅसिलिटी क्लासरूम तांकां ते तितली गोवमेंटाक ग्रांट्स एडूय मेळना दिसता म्हाका दिसता सरकारान मातशें घालपाक जाय कित्याक भुरग्यांक 2 जाण एडमिशन जाय बिकॉज दे कांट गीव दॅम एडमिशन
If you want, I can tell you in person, the Honorable Minister, they have भुरग्यांक जो special child आहा तांकां admission मेळपाक. And thanks sir, I am not blaming the schools, institutes, but you all do something so that these children get admission in the schools. कित्याक हे भुरग्यांक समज तर आमी चोवपाक शकना बिकॉज हांव सरकाराक म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टराक केलें तें केलां पर्पल फेस्ट केलां बरें केलां सगल्यांक बऱ्यापणान सगळ्यांक एप्रिशिएट केलां बट दीस थिंग्स खरें जायो त्यो भुरग्यांक जेन्ना माय पाय सोदता आपणा भुरग्याक शिकोवपाक आनी अ स्पेशल चायल्ड गव्हर्मेंट शूड सपोर्ट दॅट सो आय आस्क द ऑनरेबल मिनिस्टर ऑल्सो टू एड्रेस दीस इशू बिकॉज सर जेन वी स्पीक अबाउट पावर आमगे ऑनरेबल पावर मिनिस्टरान भरपूर काम केलां आय एप्रिशिएट आनी म्हगे मतदारसंघात तरी केलां सो देर इज नो टू थिंग्स अबाउट इट ही हेज डन अ लॉट ऑफ वर्क आनीक म्हाका दिसता थोडी एक तीन आमगे विलेजीस जाल्याय ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका सुद्दां हें करपाचें इन मोरपिल्ला फातोर्पा इन बारशें अंडरग्रावंड केबलींग आमी जावपा देंव म्हगे ऑलमोस्ट यू कॅन से 50% मतदारसंघ कवर अप जातलें ओ इन अंडरग्रावंड बट हे तीन मेजर आमगेल्यो ज्यो प्लेसीस आहाय ह्यो म्हाका दिसता ह्यो करपा देंव स्पिकर सर जेन्ना आमी IDC जमनीचे उलयता इंडस्ट्रीज म्हाका दिसता मुकोळे लास्ट टायम हांवें सांगिल्लें मुकोळे 8 आनी 4 12 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा आनी अनएम्प्लॉयमेंट आमगेली इतली रायज आहा गोंय ओवरऑल आनी आमगे केपें मतदारसंघाक की एवरी डे भुरगे जॉब्स एम्प्लॉयमेंट दी म्हण येताय आमी जॉब्स कांय करूं आनी हांव सांगना गव्हर्मेंट जॉब्स आमी दिवपाक शकता इट इज ऑन मेरीट वॉट एवर इट इज बट जेन्ना आमकां जमीन आहा एंड वी कॅन गेट समथींग इंडस्ट्रीज वीच इज इको फ्रेंडली सस्टेनेबल आमकां कोणाकूय त्रास जायनाय ही जमीन म्हाका दिसता IDC जी 8 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आहा ती सरकारान हेजेर नोदर घालची आनी वी आर रेडी हिंगा ऑब्जेक्शन ना एक झाड मारूं पडना कसलें डिस्ट्रॅक्शन ना इतली बरी जमीन आमकां आहा बरे एक इंडस्ट्री वो वॉट एवर सरकाराक बोध दिसता वीच इज गूड फॉर द पीपल आमकां केपेकारांक बऱ्या पडटा ती म्हाका सदां हाडची आनीक डेफिनेटली विथ ऑल दीस थिंग्स म्हाका सदां गव्हर्नर्स हॅज वॉट एवर हॅज फेल्ड टू एड्रेस दीस इश्यूज ओन्ली कितें जालां सरकारान बरोवन दिलां आमगेल्या ऑनरेबल गव्हर्मेंटार म्हाका दिसता वाचलां बट बेजीक वस्तू की खरें आमकां नाय त्यो म्हाका दिसता सरकारान हेजेर विचार केला आनी हें केलां सो विथ दीस आय थँक द ऑनरेबल स्पीकर Honorable Member Divya Rani. Speaker, sir, I rise to support the motion of thanks moved by Honorable MLA of Vasco, Shri Krishna Daji Salkar, and seconded by Honorable MLA Mahesh, Shri Premen Sheth, and Honorable MLA Kumar Jawaz, Shri Rajesh Faldesai. I would like to make a special mention of the speech made by His Excellency, Honorable Governor of Goa, Shri Sridharan Pillai ji, in the August House that emphasized the comprehensive development of the state government under the leadership of Honorable CM Dr. Pramod Sawant ji. His Excellency lauded the state administration's efforts in highlighting the successful organization of the 37 national game, and for the first time we had these games in the state of Goa under the able leadership of Honorable CM Pramod Sawant ji and our Honorable Sports Minister Shri Gowde ji. And first time आमच्या गोंय राज्याक एक अशी संदी मेळ्ळी टू होस्ट नॅशनल गेम्स इन अ स्मॉल स्टेट लायक गोवा एंड दॅट टू वी आर किड्स फ्रॉम गोवा आमच्या भुरग्यांक आमचे सगळे एथलीट्स फ्रॉम गोवा आमच्या ग्रामीण भाग टू शहराच्या भुरग्यांक सगळ्यांक संदी मेळ्ळी पयले फावटी टू टेक पार्ट अँड शो देअर टॅलंट इन नॅशनल गेम्स बिकॉज Goa hosted these national games and for the very first time we won 92 medals which was a very proud moment and a very very proud moment for each and every Goan कित्याक आमी first time आमी witness केले national games आणि आमच्या माणकुल्या गोंय राज्यान इतले successfully we could host it. So this was done under the able leadership of our Honorable Sports Minister Shri Gowde ji. Second म्हणटा ते आमचे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल second time in a row Goa hosted this international purple festival and this year it was hosted in a even bigger scale and more successfully आणि आमचे honorable prime minister आमचे प्रधानमंत्री मोदी जी he made a special mention in Mann Ki Baat about the successful implementation of the international purple festival for the first of its
kind for, and it's a platform for people with disabilities, आणि अशें खंयच जावं नाशिल्लें आनी इतले सक्सेसफुली हें आमचे भुरग्यां खातीर, आमच्या लोकां खातीर हें पीपल विथ डिसेबिलिटी हें पयल्या फावटी होस्ट केला, सेकंड आमचे स्टेटान होस्ट केला, and that too on a bigger and a much larger scale this time, and very, very successfully. Thirdly, आमचे G20 प्रेसिडेंसी फर्स्ट टायम आमच्या भारत देशाक मेळिल्ली आसा. आमच्या प्रधानमंत्रीक G20 प्रेसिडेंसी मेळिल्ली आनी ताज्या खातीर आमकां गोंय राज्याक संदी मेळ्ळी, and we had the we could host the G20 presidency. Healthache meetings जावनी की tourismache meetings जावनी, but they were very, very successfully held, and we could do it, and it was a really commendable stint for G20 presidency for Goa, and we could very, very successfully do it. Parat celebrating infrastructural achievements, His Excellency spotlighted the inauguration of the new Zuari Bridge by Honorable Union Minister Shri Nitin Gadkari ji, which is really an engineering marvel, and the new international airport, Amche Manohar International Airport, which helps in, and it has enhanced Amche connectivity and progress. Amche capital of Panji to Amche commercial capital of Margao. This has cut short a distance of so many kilometers and time, especially, and I think from Panjim to Margao you reach under 35 minutes, which is like really, really surprising now, and which helps. And this because of the connectivity, and this is eventually going to help in all spheres in Goa, especially the economic spheres of Goa. Under the Swayambhurna Goa 2.0, the state government has given impetus to skilling, upskilling and reskilling. This initiative will equip the youth with relevant skills, ensuring that they are not only employable but also adaptable to the evolving demands of the market. The apprenticeship program, which has been started by our government, has benefited a lot of youth all over Goa, and I think the training that they are taking for a year is going to benefit them and help them in return in their future job prospects. Highlighting digital Kranti in the state, His Excellency highlighted the Swayambhurna Chaturthi Bazaar organized at 22 locations that inculcate entrepreneurship skills amongst the Mahilas of various self-help groups. Additionally, the state government also introduced Chawati Bazaar to sell their homemade and handmade products, and this has helped the women from the rural areas who don't have a market on a regular basis for their products. We have been trying, आमचे ग्रामीण भागाचे महिलाक आमी continuously try करता की तांच्या self-help groupak एक व्यासपीठ मेळचे, एक platform मेळचे to sell their products, but because the market is not that great in rural areas, and for continuous tanche market tanche जावचे and sell of their products, but under this Chawati Bazaar, under this digital platform, they can sell their products online, and which has benefited a lot of self-help groups across Goa. His Excellency also highlighted the efforts of our Goa police in creating a women's help desk at every police station, which functions round the clock and addresses the grievances by the lady police officers. The government is taking strides in uplifting the women of the state. आमचे कितलेशे स्कीम्स आसा, गृहदाचर आसुनी, ममता स्कीम आसुनी, लाडली लक्ष्मी आसुनी, स्वावलंबन स्कीम आसुनी. The Women and Child Department is taking great strides in helping upliftment of our women from the rural areas, and ह्यो ज्यो स्किमी आमच्या गव्हर्मेंटान ज्यो इंट्रोड्यूस केल्या under the able leadership of Shri Vishwajit Rane, Minister for Women and Child, this is helping a lot of people across, and lot of Mahilas across the state of Goa, because ह्यो स्किमी सगळ्या rural area लोकांक benefit जाता, आमच्या महिलाक specially benefit जाता, and this has been going on for the last 10 years and benefiting each and every Mahila of Goa. He further lauded the efforts of the Health Department in creating 7,17,940 Ayushman Bharat Health Account ABA since inception. Goa is the best health infrastructure, we can confidently say this, and with new revolutionary decisions taken for latest treatments in Goa Medical College, especially for cancer treatment and screening under the able leadership of our Health Minister Shri Vishwajit Rane ji.
Goa Medical College has created the name for itself as the best medical college, I think, in India. And recently, the government has appreciated the efforts of Goa Medical College and the health department, and it has got a lot of awards and rewards, I think, and appreciated by the health ministry, the Union Health Ministry. The state government is leaving no stone unturned in providing Goa as an educational hub where students from across the globe can pursue studies at the National Institute of Technology, All India Institute of Ayurveda, National Forensic Science University, Goa Institute of Management, Goa Medical College and Hospital, India International University of Legal Education and Research, BITS Pilani, and an agriculture college, and that too in a small state like Goa. As the year 2023 was declared as the International Year of Millets, he applauded the initiative and highlighted how the Goan farmers were provided with free of cost 150 kilos of finger millet ragi, certified seed of variety KMR 301 as mini kits, along with an incentive of 20,000 per hectare was provided to farmers for millet cultivation. His Excellency also highlighted the efforts of the state government in increasing the assured price for paddy from 20 to 22 per kilo, cashew from 125 to 150 per kilo, and coconut from 12 to 15 per kilo. This move has undoubtedly safeguarded the farmers against any losses due to collapse in market prices. His Excellency also proudly announced the acquisition of GI tags for signature Goan products. आमचे ते गोवन काजू असुनी, बिबिंक असुनी, सात शिऱ्याचो भेणो असुनी की मानकुराद आमो असुनी. This preserves our unique identity of these treasures, where in turn this will create a good market for these products in time to come. The Power Department has been tirelessly working to ensure that the entire state of Goa gets underground cabling, new transformers, street lights, and under the very able leadership of Shri Daudikar ji, this has been implemented and successfully implemented, and it has been much needed all these years, and it has finally seen the day of light. And I think the department has spent over 1,450 crores in the underground, in creating underground cabling for the entire state of Goa. So, and especially I would like to thank the Minister for almost covering more than 50% of entire Sattari and helping us with the underground cabling. The MLE LED scheme has effectively implemented with an increased limit of 2.5 CR per assembly constituency to ensure the timely completion of all planned works within the financial year. This scheme holds paramount importance as it ensures that the planned projects and initiatives are not only initiated but also completed within the timely financial year. The Atal Asra Yojana scheme stands as a beacon of financial assistance, aiding in the construction, reconstruction, repair of existing houses for the economically weaker sections of society, ST, SC, OBC. This scheme holds immense importance as it addresses the basic need for shelter, providing a helping hand to those who need it the most. आणि आमच्या भागान सत्तरी भागान पसून हाजो खूब फायदो जाल्लो आसा आनी आमचे सगळे ST आनी OBC भावांक ही स्कीम पाविल्ली आसा and it has really benefited a lot of people even in Sattari. I would like to thank the government for that. Our double engine Sarkar is steadfastly committed to the principles of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas and Sabka Prayas with the ultimate goal of achieving Antodaya, Gramodaya and Sarvodaya. Lastly, I would like to conclude by saying that the comprehensive address by His Excellency Honorable Governor speaks volumes about the relentless efforts and progress made by the Goa state government across various spheres and will pave the way for a brighter and more prosperous Goa, Vikasit Bharat. Thank you, Speaker, sir. I rise to support the motion of thanks to the Governor address. Speaker, sir, while thanking the Honorable Governor for his address, I would like to say that it is a fact that this government under the leadership of our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, along with his Council of Ministers, has done tremendous development
for the betterment of Goa. I extend my words of appreciation to Chief Minister Dr. Pramod Sawant for taking forward the vision of our Prime Minister of Viksit Bharat to ensure Goa is economically successful as well as socially and technically developed as followed the concept of Antyodaya to ensure the rise and development of the last person in the society. Speaker, sir, Goa has successfully hosted the 37 national games with around 43 sports and over 10,000 athletes from 28 states and 8 union territories participating in this mega sport event, which is indeed a great achievement for the state. Speaker, sir, this was only possible because of our Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Sport Minister Sri Govind Gowde, who took the initiative, and it was a proud moment for all the Goans. सगळे गोंयकारांक लागून कित्याक ते इनॉग्रेशनाक लागून 37 नॅशनल गेम्साक आमचो देशाचो प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी पर्सनली आमच्या फातोर्डा स्टेडियम ग्राउंडाचेर येयलो इनॉग्रेशनाक लागून आनी हे बीग अचिवमेंट आमच्या आख्ख्या गोंयकारांक लागून आख्खे स्पोर्ट्समॅनांक लागून. स्पीकर सर, I also congratulate the Chief Minister and Minister of Social Welfare, Sri Subhash Phaldesai, for successfully organizing the International Purple Fest 2024, a first time of its kind, an inclusive festival that celebrates persons with disability. Speaker sir, गेल्या वर्सावूय आमचे मिनिस्टरान श्री सुभाष फळदेसायन आमचो पप्पल फेस्ट केलेलो. हे फावटी तेंच्यांनी इंटरनॅशनल पप्पल फेस्ट केलो, जेचे कितलीशीं भुरगीं जी दिव्यांग भुरगीं आसली ती थंयसर पार्टिसिपेट जाली. आनी म्हाका दिसता हेजी तोखणाय आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर आसा श्री नरेंद्र मोदीजीन सुद्दां कितलेदा तोखणाय केल्ली आसा. इवन मन की बातान सुद्दां हेज्या बाबतीन तोखणाय केल्ली आसा. स्पीकर सर, द लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन in the state of Goa is under control with the crime detection rate at 85.83%. I appreciate the efforts of Goa Police in ensuring the law and order under control. Here I would like to mention that recently in Murmagaon constituency, जेन्ना सीएमाक आमी सांगलें की आमकां एक आउटपोस्ट जावो, पुलीस आउटपोस्ट, लास्ट असेंब्लीक हांव उलयलोलो, जाल्यार इमिजिएटली म्हाका मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन बायणा बीचा कडेन आमकां पुलीस बीट पोस्ट दिल्लो आसा, जेचें इनॉग्रेशन स्वता आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान येवन केल्लेलें आसा. तेज्या लागून आमी तेजे सगळे जाण मुर्मुगांवकार आभारी आसा तेजे. तेच प्रमाणे जे पुलीस स्टाफ जे आमकां शॉर्टेज आसलेले तेवूय आमकां तेणेन थंयसर दिल्लेले आसा आनी फूल फ्लॅज आमकां आउटपोस्ट तशेंच आमचें पुलीस स्टेशन थंय चालू आसा. तेज्या लागून आमी सगळे जाण मुर्मुगांवच्या वाटेनसून हांव आमच्या चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणपाक सोदतां. Speaker sir, the economy of Goa has been tremendously progressed with gross state domestic product which has increased by 33% and per capita income increased by 30%. I appreciate the effort of our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, who is working on the principle of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas and Sabka Prayas to make Goa Atmanirbhar and Swayambhur and walking in the direction to achieve success by implementing programs at various levels with a focus to reach government schemes service to every eligible citizen. Speaker sir, I thank the Chief Minister for successfully launching the Goa Chief Minister Apprenticeship Training Scheme, wherein as many as 8,852 youth have been appointed as apprenticeship in both government and private sector. सर रियली हे खूब एक बडे व्हडले अचिवमेंट आसा, कित्याक म्हजो मॅक्सिमम फायदो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जाला. कितलेशे यूथ फ्रॉम मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी हॅव बेनिफिटेड अंडर दीस स्कीम. स्पीकर सर, launch of PM Vishwakarma Yojana has benefited Goans as around 33,000 Shramjiviji have been registered in Murumogaon constituency. I am happy to state that we have registered more than 900 Shramjivin participating in various trades. I congratulate the Chief Minister Dr. Pramod Sawant for Goa being the first state in the country to start the training to these Shramjivis. कित्याक अजून पर्यंत खंयच्या स्टेटीन स्टार्ट करून आमच्या गोवान ऑलरेडी स्टार्ट जाले. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीची जी रजिस्टर जाल्ली आसा तेंची ट्रेनिंग जावन सुद्दां थोड्यांक सर्टिफिकेट सुद्दां येवपाक लागलेली आसा. स्पीकर सर, फॉर एम्पावरमेंट ऑफ वुमन, गव्हर्मेंट हॅज इंट्रोड्यूस्ड द मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना, wherein the self-help group are permitted to run the canteen in various government departments
for which the rent is kept as low as 1,000 per month. Speaker, sir, with respect to health, Goa has the state-of-art health infrastructure and providing excellent health service at GMC and other government hospital in the state of Goa. सर आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी आख्खे इंडियेचे लोकूय मानता कित्याक गोंयांत जी आमचे कडेन हेल्थ फॅसिलिटी आसा ती सगळ्यांक बेस्ट फॅसिलिटी आसा कित्याक हेजो फायदो आमी पळयता कितलेशे आमचे नेबरींग स्टेट्स जशे महाराष्ट्रा कर्नाटका ते सुद्दां हांगा येवन हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट घेवपाक लागलेले आसा त्याच प्रमाणे आमचे हेल्थ मिनिस्टराकूय आमी कॉंग्रेच्युलेट करता सर कित्याक स्पेशली बिकॉज ऑफ सेटींग अप अ न्यू कॅन्सर हॉस्पिटल ही खरीच गरज आसलेली कित्याक खुबशे लोक जे हांगा सफर जाताले तांकां ट्रिटमेंटाक लागून खूब जाणांक बॉम्बे या गोंया भायर वयचें पडटालें तेज्या लागून म्हाका दिसता आख्खे गोंयचे लोक आमचे मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणेंक खुबशे आभारी आसतले स्पीकर सर I would like to thank both the Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, and the Health Minister, Sri Vishwajit Rane, for considering my proposal of a full-fledged 20-bedded PHC in Murmagaon, for which the process has already started. सर आमकां खूब डिमांड आसलेलो आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन एक 20 बेडेड प्रायमरी हेल्थ सेंटर जावचें म्हणून आनी तेज्या लागून हांव खरेंच आमचे हेल्थ मिनिस्टराचे उपकारी आसा स्पीकर सर विथ रिस्पेक्ट टू एग्रीकल्चर बीइंग डिक्लेअर्ड एज इंटरनॅशनल इयर ऑफ मिलेट्स आवर गव्हर्मेंट हॅज एनकरेज द गोवन फार्मर फॉर मिलेट कल्टिवेशन बाय प्रोवायडिंग देम 150 kg free of cost finger millets ragi and also incentive of rupees 20,000 per hectare for millet cultivation. Further, for marigold cultivation, the dedicated area has increased to 25 hectares. Soon there will be a time when the people will not buy marigold from other states. कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमकां दसऱ्याक दिवाळीक जी आमी रोजां घेता ती भायल्या स्टेटींसून येता हे जर अशें कल्टिवेशन जालें आनी गव्हर्मेंटान हेचे भितर सिरियसली हो विशय घेतलो हातीन एग्रीकल्चर मिनिस्टरान जाल्यार म्हाका दिसता आमकां हे भायल्या स्टेटींसून हाडपाची गरज ना त्याच प्रमाणे इनक्रीज इन सपोर्ट प्रायस फॉर पॅडी कॅज्यू अँड कोकोनट हॅज बेनिफीट फार्मर टू अ ग्रेटर एक्सटेंट I thank the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant and Minister for Agriculture Sri Ravi Naik for setting up a zonal agriculture office in Kortalim for Murmagaon Taluka, as this will benefit a lot of farmers of this Murmagaon Taluka. Speaker sir, with respect to education, there has been tremendous development in the sector of, as Goa is now educational hub where the students across the globe pursuing studies at various institutions that like National Institute of Technology, All India Institute of Ayurveda, National Forensic Science University, BITS Bilani, Goa Institute of Management, etc. Our Chief Minister, who is also the Education Minister, is committed in delivering the substantial quality of education by imparting training, research, innovation, development of curriculum and teaching in view of the National Education Policy. Introduction of new schemes such as Maji Lab, Bari Lab and Vidya Sahaya scheme will go a long way in the field of education in Goa. खरेंच सर आमच्या एड्युकेशना भितर इतली आमची प्रगती जाल्लेली आसा आनी स्पेशली एक न्यू विचार जो आमचो गव्हर्मेंट स्पेशली आमचो मुखेलमंत्री तेणे हाडलेली आसा इवन म्हाजी लॅब बरी लॅब ही सुद्दां कितलोसो डिमांड सगळ्या स्कुलांनी जाल्लो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी स्कुलांचे सुद्दां लोक कितलेशे आमकां सुद्दां ही लॅब दिवची म्हणून अशें डिमांड जाल्लो आसा अंडर द मिड डे मील स्कीम around 163,123 students from standard 1 to 7 standard are covered. I thank Chief Minister for increasing the remuneration of Bal Ratna drivers from rupees 10,000 to 17,000 and also attendant from rupees 5,500 to rupees 10,000. Speaker sir, with respect to sports, due to the excellent sport infrastructure and coaching in the state, Goa secured 9th position in the medal tally for the first time in the history of national game with a total of 92 medals. Further, a total of 80 numbers of projects pertaining to national games were completed in record time amounting to rupees 280.99 crores. While I congratulate all the medalists, I would like to congratulate our Chief Minister Dr. Pramod Sawant and our Minister for Sports Sri Govind Gowde for the achievement. Speaker sir, with respect to PWD, I congratulate the Chief Minister and the entire PWD team for the new bridge, New Zuari Bridge, which is India's second longest cable-stayed 8-lane bridge, and also for laying the foundation stone for Observatory Tower and Viewing Gallery at the top of New Zuari Bridge, and also 6-lane
elevated corridor on NH16 at Porvorim. I would like to thank the Union Minister for Roads, Transport and Highway, Sri Nitin Gadkari ji, for all the support for this project. Speaker sir, I thank Chief Minister for implementing of MLA LED scheme by providing an additional of rupees 2.5 crore annually to all the assembly constituency to taking up the development work. I request the Chief Minister to kindly look into the work proposed from Murmagaon constituency for its early execution. Speaker साहेब फर्स्ट टाइम अशें जालां की आमच्या गोंयांत अशें केन्नाच नासलें की MLA फंड्स मेळटाले. फर्स्ट टाइम अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां हे फंड्स येवपाक लागलेले. अशें न्हू कितें फक्त रोलिंगाच्या आमदाराक, हे 40 आमदारांक जे हांगा कोण अगेन्स्ट उलयता तांकां सुद्दां हे पयशे येता आनी हेजो बेनिफीट तेंच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तांकां आपल्याक जाय ते प्रोजेक्ट घेवपाक लागून फायदो जातलो. स्पीकर सर, विथ रिस्पेक्ट टू पावर, गव्हर्मेंट हॅज एडवायज 10 package under revamp distribution sector scheme for ensuring 24/7 uninterrupted power supply, which include replacement of old transformer centers, recondition of old 33 kV overhead conductor, 11 kV LT underground cabling, etc. So, आमचो जो पावर मिनिस्टर आसा, ही इज व्हेरी केपेबल आनी म्हाका दिसता ही इज गोईंग अंडर द रायट डायरेक्शन. हांव परत तांकां एकदां उगडास करपाक सोदता पावर मिनिस्टराक, ते आमचे बंच क्लेबिंगाचो खंय पावलेलो आसा इश्यू तो तेंच्यांनी मातसो आमकां मागीर सांगचो. स्पीकर सर, विथ द रिस्पेक्ट टू इंडस्ट्रीज, आवर गव्हर्मेंट हॅज इनिशिएटीव फ्री फ्लो ऑफ इको फ्रेंडली इंडस्ट्री थ्रू गोवा स्टार्टअप पॉलिसी, एग्री एक्सपोर्ट पॉलिसी and information technology investment policy. Commercially, plots will be made available to industry through simplified auction route to enhance revenue and job opportunity. Further, with the launch of logistic and warehousing policy 2023, Goa can emerge as logistic hub, which will create ample of job. सर, हो एक बऱ्यांचो बरो डिसिजन घेतलेलो आसा आमच्या इंडस्ट्री मिनिस्टरान सर मोविन गुदिनोन, कितें लॉजिस्टीक एंड वेअर हावजींग पॉलिसी 2023 हेच्या भितर कितलेशे कंपनी जे आसा ते आमच्या गोंयान इन्वेस्ट करपाक सोदता. कित्याक गोंयान वील बी द इंडियाज बिगस्ट हब फॉर लॉजिस्टीक एंड वेअर हावजींग. कित्याक तेजेर पोर्ट कनेक्टिविटी आसा, आमकां MPSO पोर्ट आसा ते कनेक्टिविटी आसा, एक बरो रोड कनेक्टिविटी आसा, सगळे आसा आनी वी हॅव अ लॉट ऑफ प्लेस एट वेर्ना. सो म्हाका दिसता हे जे डिसिजन आमच्या गव्हर्मेंटान घेतल्यान, स्पेशली आमच्या इंडस्ट्री मिनिस्टरान, म्हाका दिसता हेजो मॅक्सिमम फायदो आमच्या गोंयकारांक लागून जातलो सर. स्पीकर सर, मातशी 2 मिनटां घेता सर. Speaker sir, the notification of reimbursement of green tax and fitness fee to the mining affected truck owner scheme 2023 provide financial assistance to the tipper truck owner who have been already affected due to the closure of mining, and related activities will go a long way to overcome losses to some extent. Speaker sir, with respect to tourism, with the approval of homestay and bed and breakfast policy and caravan tourism policy, Goa Tourist now leads the tourist away from the traditional sun, sand and surf to take a deep dry and engross in the shade of the vibrant green environment, tradition and tradecraft festival and culture of the state. Our Minister for Tourism, Sri Rohan Kaute, has been constantly putting effort to get quality tourists in the state of Goa, and I congratulate him for Goa being awarded prestigious Outlook Travel Award 2023. Speaker sir, I would request the Minister to kindly consider our various proposals related to tourism placed before the Minister for consideration in my constituency. Speaker sir, we should also applaud for the efforts of the Chief Minister and Minister for creation of a separate department for empowerment and inclusion of persons with disability, which will cater to all the notified disability as per right of person with Disability Act 2016. Last year, the students with disability from Goa represented India in various sports at the 2023 Special Olympic World Summer Games in Berlin, with a total of 19 medals, which includes 9 gold medals, were won by the Goan students. And म्हाका दिसता हेजे full credit आमच्या गोयच्या मुखेलमंत्री तशेंच आमचे मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय आनी हे सगळे पार्टिसिपेटांक वयता. Speaker sir, before I conclude, I congratulate the Chief Minister as the Goa State Minority Finance Development Corporation has been bestowed 3rd rank among the best performing state in Western Zone by the National Minority Development and Finance Corporation. Speaker sir, आतांच खूब जाण हांगा उलयताले कदंबा बस स्टँड जो
आमचो मडगांव आसा तो बऱ्या कंडिशनान ना बट खंय तरी तेंच्यांनी आमचे मुखेलमंत्रीक शाबासकी दिवंक जाय कित्याक आमचे प्रायम मिनिस्टरचे विजिटेच्या निमतान आयज जो बस स्टँड आमचो मडगांव आसा इतलो सुंदर बस स्टँड जाला आख्खे थंयसरले हॉट मिक्स जाल्लेले आख्खे आमकां दिसता शेड चेंज जाल्लेले आसा आनी एक सुंदर बस स्टँड म्हाका दिसता ऑलरेडी जाल्लो आसा कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसा कदंबा बस स्टँड जो मडगांवचो आसलो कितलींशीं वर्सां त्याच कंडिशन आसा कितलेशे ते सालसडी रेचे मुखेलमंत्री जावन गेले डेप्युटी CM जावन गेले मिनिस्टर जावन गेले बट बस स्टँड तसोच आसलेलो आमी खऱ्यांनी सगळ्यांनी मेळून आमच्या मुखेलमंत्रीक शाबासकी दिवंक जाय कित्याक तेणें इनिशिएटीव घेवन आयज हो आमचो मडगांवचो बस स्टँड म्हाका दिसता बरे ताका युजाक घातलेलो आसा त्याच प्रमाणे आमचो वास्कोचो जो बस स्टँड आसा जो आख्खो मुर्मगांव तालुकाक फायदो जाता म्हाका दिसता आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर श्री मोविन गुदिनून आयज इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी म्हाका दिसता एक व्हडली कंपनी ते आमी नांव आतां डिक्लेअर करपाक सुद्दां खंय तरी फुडाकार घेतलेलो आसा 2 PPP मॉडल म्हाका दिसता हो आमचो वास्कोचो जो बस स्टँड आसा एक व्हडलो पेंडींग डिमांड आसा सगळ्या लोकांचो म्हाका दिसता तो बेगीनच्या बेगीन हो खंय तरी कंपनी ही जी एग्री जाल्लेली आसा हो बस स्टँड बांदपाक लागून म्हाका हे इनिशिएटीव घेतले दिसता आनी तेज्या लागून परत एकदा थँक्यू सर स्पीकर सर थँक्स अलॉट श्री निलेश काब्राल मारयल्या बरें दिसता म्हाका 2 मिनटां उरल्या नाल्यार ती मागीर परतून तूं डिस्टर्ब करतलो मागीर 5 मिनटां वयतली न्ही स्पीकर सर सभाघराचें कामकाज 15 मिनटांनी वाडयता स्पीकर सर फर्स्ट ऑफ ऑल आय वूड लायक टू congratulate the governor for giving his wonderful address to this legislative assembly on the 2nd. I was seeing all my young colleagues who were speaking and congratulating many other people, but ultimately I think as a governor who is also a person with renowned experience in governance, as he has got, I was there where he launched his 200 book. He started a lot of new initiatives going all over Goa and helping the cancer patients. I mean, that initiative, what he has done is on his own. I have been here in the August House for many years, but nothing seeing like how he has taken initiatives on helping the people of Goa. He has also, in his speech, congratulated the ministers along with the Chief Minister for having successfully conducted the 37 national games and organizing the G20 meetings held in Goa successfully, along with the International Purple Fest which was held. I think Govind Babu Gowde, Subhash Babu Phaldesa also, and now the Tourism Minister all required accolades along with the Honorable Chief Minister. He also said that a lot of human lives were saved during the emergencies, during the fire and safety emergency works done during the floods or during the rains. Yes, we have a long way to improve more, but they are doing immense services. But whatever services they do, it is in the interest of the Goans and the Goan people and to help them in whenever the difficulties are. I think as the government, we have to also support giving them modern equipment so that they can, in the next governor's speech, he can have more good things to say about these services. Speaker, sir, I don't know about Paytm, which our Honorable Governor has said that it is going to lead to zero tolerance for corruption. It is a good move for digitalization of various payments. But I am told that the government at the center, in a few months, Paytm is not going to be existing. I think Honorable CM will have to look into it and start changing into new things where it is acceptable to the people of Goa and the finance department in the center. Speaker, sir, we are fortunate that under the Niti Aayog report, where Honorable Governor has said that Goa has become an achiever in 4 goals and front runner in 10 goals and performer in 2 goals. And I'm sure with the leadership of Dr. Pramod Sawant and the entire ministerial team who is there at present, we will be able to get good more goals, because we being a small state, we have to achieve more goals. It becomes easier for this state to show that we are the best state in the entire country. And I hope the directions which the governor has said in his speech, Honorable Chief Minister is going to take it seriously, so that by the time next budget session comes, we will have achieved all the goals which are required for a small state to be achieved. We are also fortunate. I was just speaking just during the appropriation bill or for this year that Honorable CM has brought in the first time NRC fund for sewage disposal in Zuari River. So
some 70-80 crores. And good to see that there is some agency where we have created. Honorable Governor said that to identify central sponsor schemes and to use a maximum inflow in the state. It is good, Speaker Sir, that we are working on these directions. And I am sure with Honorable Prime Minister's visit tomorrow for bringing in all the things that the Governor is going to be part of it, where our state domestic product at prices is averaging as projected during that year of 33% is also going forward, Speaker Sir. Speaker Sir, one thing good initiative our government has done under the Governor's directions and the Honorable Chief Minister's program, and it has put the apprentice training scheme. And I remember this apprentice training scheme was only applicable to ITIs before, for 1 year, 2 years and 3 years. But it is now to all the colleges and all the people who are intent to make it to be as an apprentice. And Honorable CM has made an announcement that in future apprentice has to become, the 1 year apprentice is going to be compulsory in the recruitment rules of the government. So this will help these youngsters. And I'm sure this 8,852 youth who have taken this apprentice scheme, they will be looking into the future prospect of having jobs in the private sector and in the government sector. I hope that these people who have been trained or are being trained in this sector will be absorbed by these private companies. Government is not going to be absorbed. But private companies, if they're successful, government will make initiatives to see that they are absorbed. I find a lot of Verna Industrial Estate successful companies which are there, maybe that whatever desired result, maybe by this apprentice scheme, once they work for 1 year or 2 years, they have that goodwill generated with the management, that they take them to to see that their skills are there for the successfulity. Reskilling, skilling, upskilling is a mantra which the Honorable Chief Minister says all the time. And I'm sure that he's working towards this goal. And I'm sure these 8,852 who have been inducted, there are many more who will have to be inducted over a few months from now, Speaker Sir. Speaker Sir, Honorable Governor has said that the Honorable Prime Minister's scheme of Vishwakarma, where we are one of the highest states where we have done Sarmajivis, and in 18 notified traditional, where 33,000 people from Goa have gone to this scheme. And I'm sure that the next scheme, as Honorable colleague of mine, Sankalp was saying, that already started. I think it has to start in every constituency, wherever ITIs are done, not only in one stream, but all the streams, so that all these 33,000 people get the benefit immediately from the other, not more from the state of Goa, Speaker Sir. And I'm sure that Honorable CM will be looking into this, because 18 trades are a big trade, and if they get this, because what has happened, I have been told that all are not covered so far. Everybody who has applied in 18 trades have not come for the training yet. So I think that has to be focused by the Honorable CM, put in his efforts, and I'm sure by the time the next governor makes his speech, all this the 33,000 Sharmajivis will be trained, and they will get the benefit of that 1 lakh interest of minimum interest of 5%, so that they can do good business and they can go ahead in life, Speaker Sir. Speaker Sir, Honorable Governor has mentioned about the Chawat Bazaar, and I'm sure that Honorable CM's intelligence has also tied up with Amazon, Flipkart, and also making the Mahilas and homemade products in across platform. It should not be an event only for Ganesh Chaturthi. It should be an event continuously where Honorable CM with his Sampurna myths has to monitor this situation, so that whoever has been successful in selling their products on this land platform, they are incentivized and they may be given some sort of financial assistance, so that they can go further and make themselves on their own successful people, so entrepreneurs as such. And I'm sure that the 500 Mahilas who have been registered as per the Governor for training and packing their brands, I'm sure that is already under the Environment Department, where Govan is there. They can help them also do the packaging system, because that will help in marketing their products in a better way. I feel the Mahilas find it difficult to find packing and buying small quantities, because it becomes very expensive for them. So I think government will do on those lines. Speaker Sir, I'm sure that the directions which the Honorable CM has taken, where 237,000 students who from the 1st to 10th standard who had been taken for Vision for All, and where 3,439 students were identified,
will be provided. I should, by now they should have been provided spectacles, I think so. So by anyhow, Speaker sir, what I feel is this is not should be an annual, it should be an annual event. Today we find our children that due to the computer, mobile and all of the applications, the eyesights are always having problems. So I think this event with the CSR initiative where Honorable CM has started, it should be a every year event and where the children are identified and the treatment is done at the earliest stage. Speaker sir, गोंयचो पात्रांव स्कीम ते आज चालू केले 1000 टॅक्सी आय डोंट नो कितले चालू जाल्या पूण म्हाका दिसता मोविन बाब आनी खूब कडेन अशे काल पयर ब्लू टॅक्सी कावंटरूय चालू केला तांकां खबर आसतलें पूण 1000 टॅक्सी जे गोंयचे युथा खातीर जे टॅक्सी पात्रांव स्कीम जी गोवा मायल्साचे करपाक जाल्यार 120 लोकांक डिस्ट्रिब्यूट केले आमचे सायडीचे लोकांकूय तेणी करचे कित्याक आमचे मायनींग बंद जाल्या कारणान खुबशे आमचे भुरगे जे आसा तांकां टॅक्सी हो हे घेवपाचो सुविधा ना आतां EDC पयलीं दिताले पूण EDC आतां खूब कटकटी करता ती हें दिवपाक आनी गोवा मायल्स जेन्ना तेंचे वांगडा येयल्या तर ते सायडीनूय दिवचे सो दॅट फुडल्या फावटी ते 1000चे 2000 जावपाक शकता स्पिकर एंड दे बिकम एंटरप्रेनर स्पिकर सर संपूर्ण मित्र जे तालुका नोडल ऑफिसर एक बरें काम करता स्पिकर सर आनी तेजे अंडर 13 फ्लॅगशीप स्किम्स जे मॉनिटर्ड बाय द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर्स ऑफिस आनी सॅच्युरेशन पॉयंट 99% जाले हे म्हाका दिसता एक बरी गोश्ट आहा पूण म्हाका दिसता ह्यो सगळे फुडें व्हरपाक म्हाका दिसता संपूर्ण गोंयचे संपूर्ण मित्र आनी तालुका नोडल ऑफिसर्स जे काम करता थोडे बरें काम करता आनी फुडें जे काम करना ते ऑनरेबल CM मॉनिटर करून तांकांय काम करपाक लायतले अशे विशय आसूंक जाय कित्याक आज जशें आमी पळयता आमचे आधार कार्ड सेंटर जरी तरी आमकां चालू केल्ले आसा खूब कडेन 24 नंबर गव्हर्मेंटान पूण आमकां खूब जाय 103% आमचे कवर जाल्ले आसा म्हणजे गोंयांत सगल्यांक आधार कार्ड आसा सो हेजे फाटल्यान जे अपडेशन जावपाक जाय जे भुरग्यांचे फोटो अपडेशन जावपाक जाय हे कॅम्प रेग्युलर काम करपाक जाय लोक खुबशे आमचे मतदारसंघान अशे एक दोन आधार कार्ड सेंटर आहा सकाळी लायन लागता ती सांजचे पासून तांकां 20 जाणां एप्लिकेशन दिता पूण आधार कार्ड सेंटर गोंयभर अपडेशन जे आसा और करेक्शन करपाक जाय हे चालू उरपाक जाय स्पिकर सर आनी हेजे खातीर ज्यो गोश्टी करपाक जाय हे ऑनरेबल CM करतले कित्याक जे आपणाचे गव्हर्नरान स्पिचान मेन्शन केल्या 24 नंबर आधार एनरोलमेंट स्टेशन आनी आमचे 40 मतदारसंघ आसा सो म्हाका दिसता 40 मतदारसंघानूय एक आधार कार्ड सेंटर आसलो जाल्यार आमकांय बऱ्या पडटलें स्पिकर सर कित्याक पयलीं आधार कार्ड सेंटर प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स डिपार्टमेंट जेन्ना करताले ते बँकान पोस्ट ऑफिसान स्कुलान हेल्थ सेंटरांक तेंची कामां तांकां करपाक टायम मेळना स्पिकर सर आनी आधार कार्ड ते लोक वयता तांकां ते धाडयताले सो सरकारान ते आधार कार्ड सेंटर जे 24 केले ते 40 मतदारसंघात केले जाल्यार फुडल्या फावटी जे 103% जे आसा ते 100% कवर जावन बाकीचे एनरोलमेंट जे आसा स्पिकर सर तेय फुडें बरे भशेन वयतले स्पिकर सर आज आमी म्हणटा की कवरेज फॉर वुमन शेल्टर होम्स फॉर होमलेस चॅरिटी आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर कॉर्डिनेशन करून जे आमचो डॉनल्ड बाब आसा तेणे बरें कॉर्डिनेशन करून गोंयकारांक तो प्रिफर करता स्पिकर सर आनी म्हाका दिसता गोंयकार आमचे खूब लोक आसा जांकां हेल्प जाय पडटले आमकां दिसता की सगळे गोंयकार सुखान आसा पूण सोशल वेलफेअर मिनिस्टराक खबर आहा तोय सारको डावन रोडान सारको ग्रास रूट लेवलाचेर काम करता सुभाषबाब फळदेसाय आनी ताका ते तळमळ कळटा आनी जशे हे जे आज मेन्शन करता ऑर्फनेजीस चिल्ड्रन NGO जेंचे खातीर टायअप करून जे आमी काम करूं शकता संपूर्ण गोंय जावपा खातीर आमचे स्पेशली लोकां खातीर हें बरें काम सरकार करता स्पिकर सर दीनदयाल स्वस्थ योजना ही मेडिकल स्कीम ही बरी स्कीम आसा स्पिकर सर आमचे विश्वजीत बाब मॉनिटर करता हांव ऑनरेबल विश्वजीत बाबाकूय सांगतलो की खुबशे गोश्टी कडेन म्हाजे कडेन कंप्लेनी येता स्पिकर सर की हेल्थान जेन्ना ते करता हांव नको स्पिकर सराक करताले म्हाका खबर ना पूण सपोज बील जर 40,000 रुपया जाले जाल्यार तितून भितर 30,000 20,000 घेता उरलेले तांकां भरपाक पडटा खंय तरी हे मातशें मॉनिटरींग मेकॅनिझम आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान करपाक जाय टू सी दीस पीपल डोंट हॅव दीस प्रॉब्लम्स हेल्थ कार्डान जेन्ना दिता जे हॉस्पिटल जेन्ना टायअप करता तेन्ना 100% तेजे कवर जावपाचें स्पिकर सर तेजे कडेन ना जाल्यार हांव तुका खूब केसी हाडून दिवंक शकता पूण म्हजें म्हणणं हें आसा की इतलें काम आमचो विश्वजीत बाब बरें करता जाल्यार हेजेरूय मातशें नजर दवरली जाल्यार आमचें इम्प्रुवमेंट जे हेल्थ कार्ड जे प्रायवेट हॉस्पिटल गव्हर्मेंट हॉस्पिटल म्हणून तूं कांयच घेवपाक पडना हांवें एक इशू मारलो तो अटेन्शन मागीर दितलो पूण म्हजें सांगपाचें इतलेंच स्पिकर सर की ह्यो गोश्टी खंय खंय आमचे कानार पडटा ते आमच्या सरकारा फुडें हाडपाचें आहा कित्याक ऑनरेबल विश्वजीत बाब आनी CM काम करता आनी बारीक बारीक गोश्टी खातीर आमचें नांव पेडे करता सरकाराचें आनी जेन्ना हॉस्पिटलान जेन्ना असल्यो गोश्टी जाता तांकां हाडपाचें जशें व्हडल्या व्हडल्या हॉस्पिटलान मागीर लोक सांगपाक वचना कित्याक पयलींच तांकां त्रास जाता सो ह्यो सगल्यो गोश्टी मातशें ज्यो हे दीनदयाल स्वास्थ योजना आमचे ऑनरेबल
तेन्नाचे मनोहर पर्रीकरान साहेबान चालू केल्लें तेजे विचार आशिल्ले की लोकांक सगळे जे लोक जे आसा हे लोकांक हे स्वच्छ जेन्ना 100% फ्री जावपाक जाय जेन्ना जेन्ना हॉस्पिटलान वयता स्पिकर सर. सो हेजे खातीर ह्यो गोश्टी फुडें व्हरपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर आज आमी पळयता की DDSY लोकांक जे 2,30,341 कार्ड दिल्ले स्पिकर सर आनी तितून भितर गेल्या वर्सा 16,292 लोकांनी तेजो फायदो घेतलो. हे पळोवपाक गेल्यार 98 लॅक्सूच डिस्पर्स जाले. पूण म्हाका दिसता आमकां हे जर टायट जर केले आनी हॉस्पिटला कडेन जर ती कोण तरी मॉनिटरींग मेकॅनिझम जर कडक दवरलो जाल्यार आमकां आमचे लोक आमकांय आशिर्वाद दितले, विश्वजीत बाबाकाय आशिर्वाद दितले, सीएमाकूय आशिर्वाद दितले की 100% पयशे जे तेजे हॉस्पिटलान आसा ते पयशे कवर जाता स्पिकर सर. दॅट वॉज द रियल आयडिया वेन दीस DDSY स्कीम जेन्ना चालू 5 मिनटां स्पिकर सर. आनी स्पिकर सर हांव इतलेंच मागता की आज विश्वजीत बाबान सांकळे कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान जशें ऑनरेबल गव्हर्नरान स्पिचान सांगलां की थंय दोळ्याचे इलाज चालू केला, अंधमुक्त गोवा. आतां सांकळे कशें चालू केला ते आमचे कुडचड्यार चालू करचे, अशें गोंयभर चालू करचे. कित्याक आज इतलें फास्ट जाता जे कॅटरॅक्ट ऑपरेशनां सकाळीं गेल्यार सांजचे भायर सरता. आज पयलीं भाशेन 4 दीस 3 दीस रावपाची गरज ना स्पिकर सर. एन्ड आय एम शुअर आमचो विश्वजीत बाबा इज डायनॅमीक, खूब काम बरें करता. सो आमच्या एरिया भितर ह्यो गोश्टी जशें फुडल्या फावटी गव्हर्नराच्या स्पिचीन सांकळीच न्ही कुडचड्यार चालू केले, मागीर केप्यां चालू केले, ते सायडीन सगळ्याक सांग्यार चालू केले, अश्यो गोश्टी जर जाल्यो जाल्यार आमकांय म्हाका सरकाराक बरे भशेन आमकां फुडें व्हरूंक मेळटलें स्पिकर सर. स्पिकर सर हे आज आमी पळयता की प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भितर ही फ्लॅगशीप स्कीम आसा. हांव नको कशें ते दोनी काळां चलता अशी म्हाका खबर ना, पूण आमचे जे आबा जे 7,17,940 जी रजिस्टर जाली इट इज अ गूड थिंग स्पिकर सर. पूण आतां विश्वजीत बाबान आनी मातशें काम करूंक पडटलें की प्रायवेट जे हॉस्पिटल आसात तांकां सगल्यांक ते एंट्री करपाक लागतलें, नाजाल्यार फक्त गव्हर्मेंटाचे हितू भितर जर ह्यो गोश्टी जाल्यो जाल्यार जे इनिशिएटीव प्रायम मिनिस्टरान घेतला आनी जॉब इनिशिएटीव कार्ड करून सगळे खंयचे हॉस्पिटलान जेन्ना नंबर घालता ते पेशंटाचे एक इन्फॉर्मेशन कार्डाचे सगळे तेजे हेल्थ मेळता. इज व्हेरी गूड स्पिकर सर. सो विश्वजीत बाबान म्हाका दिसता तो करतलो, तेजी इनिशिएटीव आसा करपाचे. सो सगळ्या हॉस्पिटलान प्रायवेट आनी जे आमचे ब्लड तपासता आनी कितें करता हांकां सगल्यांक जर आबा कंपल्सरी केले ते फक्त विश्वजीत बाब करूं शकता. सो दॅट वॉट एवर इज देर वील बी रिकॉर्डेड ऑन दॅट हेल्थ कार्ड ऑफ दॅट इंडिविज्युअल पर्सन स्पिकर सर. स्पिकर सर खुबशे उलोवपाचें आसा हांव जाणा, पूण म्हाका एक 10 मिनटां दिवची, म्हज्या फाटल्यान कोण ना उलोवपाचो. स्पिकर सर आज जे मिलेट्स जे आज गोवन फार्मर्स प्रोवायड केल्ले आसा 150 kgs ऑफ फिंगर मिलेट जशें गव्हर्नरान सांगलें, इन्सेंटीव फॉर 20,000 पर हेक्टर. आतां आमचे गोंयान स्पिकर सर तुका खबर आहा, तुमी फार्मर तुमकां खबर आहा 20,000 रुपया पर हेक्टर दिवपाचे जे आसा. आमचे बारीक बारीक शिर्यो आसा आनी हितून भितर फॅमिली खूब आसल्या कारणान तांकां 20,000 जे इन्सेंटीव दिल्ले आसा. आमचो स्टेटीचो सरकारान मातशें कितें मदत केली जाल्यार मिलेट जे आसा आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर विजन की मिलेट्स चड जावपाचें प्रोडक्शन हें फुडें वचूंक शकता स्पिकर सर. स्पिकर सर एक बरें गोश्ट आमचे गव्हर्मेंटान केला की जे मिनिमम एश्युअर्ड प्रायस जो पयलो 12 रुपया आशिल्लो कोकोनटाक तो आज 15 रुपया केल्लो आसा. आनी आमचे कॅजूक 125 आहलो तो 150 रुपया केल्लो आसा. पॅडीक 20 रुपया आहलो 22 रुपया केल्ले आसा. सो हे रिव्यू जशें आसा हे म्हाका परतून सरकारान करूंक पडटलें. आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर ना पूण म्हाका दिसता तो करता आनी हेजे फुडें तशें करून हे जे आमचे फार्मर आसा आमचे लायफ आसा. कितले मिनटां तुका? एक आनीक 7-8 मिनटां सर. सभागृहाची कामकाज 10 मिनटांनी वाडयता. सो हे सगळे जर फुडें गेले जाल्यार गोंय जशें पयलीं आमचें म्हाका खबर आहा अजुनूय काकोडा सुभाष बाबूय म्हणटालो काकोडा पयलीं वॉज नोन एज द रायस हे ऑफ गोवा, पूण आज ते ना स्पिकर सर. हे कित्याक ना हे म्हाका दिसता आमकां वर्सोन सरकार तांकां सगळे गोश्टी दिता, उदक दिता, पूण ते रोवपाचें मानसिकीक ना. हेजे खातीर म्हाका दिसता आनी एफर्ट्स आमकां घालूंक पडटले आनी कित्याक ते रोयना, कित्याक ते फुडें वचना हे सगळें करूंक पडटलें. पूण आज बरी गोश्ट जाल्या की मॅरीगोल्ड जे आमी पळयता भायल्यान गोंयचे येता मदीं मदीं येता ते मातशें बंद जावपाक जाय की आमचे फार्मराक ते सगळे करता तांकां हांगा विकपाक मेळपाक जाय स्पिकर सर. सो हेजे खातीर आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर फुडले फावटी म्हाका दिसता फुडलो गव्हर्नराचो स्पीच जाता तेन्ना 100% जे युटिलायझेशन जे गोंयान मॅरीगोल्ड करता ते मागीर डबल जावंक शकता स्पिकर सर, कित्याक आमी यूज करता स्पिकर सर. आज 125 टन मॅरीगोल्ड हार्वेस्ट केले गोंयान. इट्स अ गूड इनिशिएटीव स्पिकर सर. पूण 125 टन जेन्ना करता ते 250 करूं शकता आनी तेजे खातीर आमचे जे भायले गोंयचे भायल्यान येवन ते
ओवरनायट येवन ते विकपाक सोदता आनी मागीर आमचे गोंयच्या लोकांचे कितें प्रॉब्लेम जाता ते मातशे लक्ष घालून बरें जातलें स्पीकर सर जाल्यार आमकां सगळ्यांक लक्ष घालूंक पडटलें स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज we are seeing that 50% assistance in hiring of agricultural machinery is being given as per the governor. It's a good thing, Speaker sir. And I'm sure that 90% assistance is given to आमचे ST भावांक आणि भयणीक दिता, Speaker sir. 50% is given and it is timely सरकार दिता, Speaker sir. From my own experience, timely agriculture department हे फार्मराक हे जे assistance आसा ती दिता, Speaker sir. आज एक बरी गोष्ट जाल्या म्हज्या मतदारसंघान म्हाका ती फॅसिलिटी जी गव्हर्नरान सांगल्या, गोवा स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट स्कीम 2013 मॉडिफायड, टोटल 16 लोकल बॉडीज म्युन्सिपलिटी आनी पंचायत कवर्ड. म्हाका दिसता म्हजे तिनूय जे म्हजे मतदारसंघान येता, म्युन्सिपलिटी येता आनी दोनूय पंचायती येता, तेणे कवर केल्लें आसा. आनी जे ते व्हरता आनी ताका केअर करता आनी ताका व्हरता, लोकांक एक्सिडेंट जावपाचें कमी जाल्ला. सो ही म्हाका दिसता आख्खे गोंयान कित्याक सगळे म्युन्सिपलिटी, कित्याक सगळे म्युन्सिपलिटी कडेन हांव पळयता की घेवंक ना, स्पीकर सर. हांव जेन्ना सुभाष बाबांनी आमी एक खंय तरी जागो एक करून खंय उगें पळोवंक सोदताले करपाक, मागीर ते पंचायतीचे म्युन्सिपलिटीचे इश्यू जाले ते सोडून दिले. पूण आतां हे जे गोवा स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट स्किमान म्हाका दिसता सगळ्याक एक ही जी आमचे म्हाका दिसता आल्दोना हे टायप केल्ले आसात, ते बरो काम करता, तेजी गाडी येता, ते लोक व्हरता, जी भटकी गोरवां आसा ते व्हरता. आनी सपोज जर भटकी गोरवां भितर जर कोणाचे सापडले जाल्यार तांकां मागीर तेंचे व्हरपाचे हाडपाचे आनी आयडेंटिफाय केले जाल्यार तांकां ते परतून हाडून पावयता, स्पीकर सर, विथ मिनिमम 2000-3000 रुपया घेवन. सो ही बरी गोश्ट आसा, स्पीकर सर. म्हाका दिसता 12 चलचें ना, आख्या गोंयभर आमकां करूंक पडटलें, स्पीकर सर. तेजे खातीर कोणाक तरी इम्पॉर्टन्स दिवन हें फुडें व्हरूंक पडटलें. म्हज्या मतदारसंघान आमी चालू केलें, स्पीकर सर. फुडें आतां डॉग्साचे ते डॉग्स मेनन्स आसा तेजे खातीरूय एक स्कीम काडून कितें तरी करूंक पडटलें, स्पीकर सर. आनी स्टेरिलायझेशन फूल स्कीम चालू करूंक पडटलें, स्पीकर सर. आमचो एनिमल हजबंड्री मिनिस्टर आमचो निलकंठ बाब आसा, म्हाका दिसता तो आयकता, तेणेच ती स्कीम केल्या, मॉडिफाय करून आतां बरें करता. पूण हेजे खातीर फुडें करूंक पडटलें, स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज आमी पळयता की फाल्यां इनॉग्रेशन जावपाचें आहा ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराच्या हातीर नॅशनल इन्स्टिट्यूट NITचे हे 2-3 ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदीक फाटीं इनॉग्रेट जाले. नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स युनिव्हर्सिटी चालू केली. गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट, गोवा मेडिकलाचो न्यू भाग चालू केलो. अशे कितलेशे हे गोंयान ह्यो गोश्टी फुडें वयता, स्पीकर सर. फुडें वयता, चालू आसा. आनी हेजे फुडें गोंय जे आमचे भुरग्यांक आसा ते म्हाका दिसता आमकां लक्ष घालून, जे आमचे IT भुरगे स्पेशली, कित्याक गोंयान हांव जेन्ना शिकतालो तेन्ना एकूच कॉलेज जाल्ली, आज 5-6 कॉलेजी जाल्यो. आनी तेजे खातीर हे भुरग्यांक जेन्ना शिकता तांकां खंय तरी सिरियसली सरकारान कशें तरी आमकां एम्प्लॉयमेंट पळोवपाक जाय. आमी शिकता आनी मागीर गोंयचे भायर वयता, अशें जावपाक जायना, स्पीकर सर. हेजे खातीरूय मातसो आमचो फोकस जो नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी भितर खुबशे गोश्टींनी बाकीच्या स्टेटींनी चालू केल्ले आसा. आमची स्टेटीन फुडें फाटीं कित्याक वयता म्हाका खबर ना, पूण हांव जाणा की ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे लिडरशिपे अंडर फुडल्या वर्साक NEP जर चालू जाली जाल्यार फुडल्या वर्साक गव्हर्मेंटाचे गव्हर्नराच्या स्पिचीन तेय आमकां दिसूंक शकतले, स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक गोश्ट आमी पळयता की NSQF जे आज आमी म्हणटा की 78 गव्हर्मेंट हायस्कुलान दिल्ले आसा, 9 गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी दिल्ले, 103 एडीड स्कुलान टिचरी दिल्ले आसा, आनी 10,000+ भुरग्यांक जे आमचे स्पेशलायज जांकां फुडें आपोवन SSCक सगळे भुरगे हुशार आसना तेचे ट्रेड जे ते चूज करूंक शकता, जशे मेकॅनिकल ट्रेड, ITI वा आनी कितें, तांकां बरे भशेन शिकोवपाचे प्रयत्न आमचे ऑनरेबल CM करता. आनी हेजे फुडें बरे भशेन ते वयतले अशें आमकां खबर आसा. आज बालरथाचो इशू खूब वर्सां लंगडटालो आनी तेजे खातीर CMन जे 17,000 रुपया केले, एटलिस्ट तांकां आपणाचो पांयार उबे रावपाचे एटेंडंट जे 11,000 रुपया मेळटा तेय फुडें वाडयतलो अशें म्हाका दिसता. पूण एक बरी गोश्ट CMन केल्ली आसा, गव्हर्मेंटान केल्ली आसा. आनी हे फुडें वयता तेन्ना इतलेंच आमकां लक्षांत दवरपा जाय की सरकार जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या अंडर चलता ताका फुडें बरें तेंको दिवन आमी सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. आनी जशें नॅशनल गेम्सान हे फाटी आमकां 27 गोल्ड, 27 सिल्वर, 38 ब्रोंज, फुडले नॅशनल गेम जेन्ना खंय जाता ताका चड आनी मेडल मेळोवपा खातीर गोविंद बाबान आनी मातशें काम करूंक पडटलें नेटान. कित्याक आतां जर थंय वय तरी कमी जालें जाल्यार गोविंदाचें मागीर एलिगेशन करपाक लागतलें, तुकाय खबर आसा, स्पीकर सर. सो गोविंद बाब मातशें लक्ष दवर. तशेंच तांकां प्रोत्साहन दिवन फुडल्या नॅशनल गेम्साक मागीर आनी मेडल हाडपाचे प्रयत्न आमी सगळ्यांनी करपाक जाय. जुवारी ब्रीज जशें आज ओपन केल्ली आसा तशें व्हियूंग गॅलरीचें काम आतां चालू जातलें. फुडें गोंयान जे आसा पर्वरी म्हणजे आख्खे गोंयभर तुमच्या मतदारसंघान तुवें आतां फॉलोअप करून ते आतां नॅशनल जो तुमी ऑलरेडी सँक्शन हाडला
हे जर भागान भितर आमचे सगळे येता ते 2-3 वर्सांनी इलेक्शन 2027 पयलीं जे कंप्लीट जाले तर गोंय आमचें म्हाका फुडें वयतलें स्पिकर सर. कनेक्टिविटी बरी जातली आनी ट्रान्सपोर्टेशन विदीन द सिस्टम जे एकमुखाचे स्टेटी भितर जे चलता हे बरे भशेन फुडें वचून गोंय आमचें बरें जातलें स्पिकर सर. ट्युरिस्टी जे गोंयांत येता ते दोनूय एअरपोर्टाचेर जर ह्यो सगळ्यो सुविधा जाल्यो जाल्यार खूब बरें जातलें. हांव इतलेंच म्हणून स्पिकर सर एकूच लक्ष आता गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जो स्थानीक 2000 म्हाका दिसता 91-2 चालू केल्ले GSIDC प्रोजेक्ट करपाक गोंयचे खुबशे प्रोजेक्ट म्हज्या मतदारसंघात पयर हॉस्पिटल प्रोजेक्ट विश्वजीत बाबान येवन इनॉग्रेट केला आनी त्या प्रोजेक्टाक आतां फुडें दोतोर दिवपाचें हांव जाणा तो लक्ष घालता म्हण परतून सांगपाची पडचें ना ताका कितें डिफिकल्टी जाल्यार CM कडेन उलोवन ते उरलेले दोतोर तेणें प्रॉमीस केल्ले आसा ऑलरेडी फायल गेल्ली आसा की तेणें सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करपाचे विशय घेतला. सो त्या भागान आमचे सरावंडींग भागान हॉस्पिटलाचें अपग्रेडेशन करून हॉस्पिटल बरें बांदलें आहा विश्वजीत बाबान आनी CMन पूण आतां ताका डॉक्टराची गरज आसतली स्पिकर सर. तेजे खातीरूय जे गोश्टी आसा ते करच्यो अशी विनंती करता. आनी परतून एकदां आयचे गव्हर्नराचे जे एड्रेस आशिल्ले फॉर हे सपोर्ट करून आनी कितें म्हणटालो आतां सुदीन बाब उलयतालो म्हणून 1-2 मिनटां आनी उलयता स्पिकर सर. सुदीन बाबाचें काम बरें आहा स्पिकर सर. खुबशे गोश्टी तेणें चालू केल्या रिवॅम्पिंग म्हाज्या मतदारसंघानूय खुबशे गोश्टी चालू केल्या आनी जे लॉसीस पयलीं म्हाका दिसता 18% 17% आसतले ते 12% हाडल्या. आतां फुडें तेणें आतां सांगलां की 7% हाडटलो आनी तेजे खातीर बरें काम करता. रस्ते फोडून घातले सगळे आनी सगळे बसता रस्ते आनी लोक मागीर गाडी मारतात स्पिकर सर. लोकांक खबर ना की आमचे रस्ते तितले स्पेसिफीक आहा तितू भितर सगळे गोश्टी घालपाक जाय. सायडीन जागोर 1 मिटर कोण दिना घालपाक. सो हेजे भितर सुदीन बाब बरें काम करता आनी आमच्या मतदारसंघान जी उरलेली कामां आहा ती जशे फुडले जेन्ना गव्हर्नर स्पिचीन येता तेन्ना आमचे जे केपें जे शेळ्ळे सावथ गोवाचे हब आसता सावथ गोवा शेळ्ळे आमच्या मतदारसंघान आसा स्पिकर सर. तितू भितर अपग्रेडेशन करपाक जाय. हांव जाणा तो फोंड्या करता आनी घडये सालिगांव करता वेर्ना करता थंय करता तें करता पूण शेळ्ळे मातशें अपग्रेडेशन करपाचें लक्ष घालचें. तुजे सीक हांवें खूबदां सांगलां तुमकां आतां सांगता की शेळ्ळे वाठारान जे सावथ गोवाचे हब आसा आख्खे सावथ गोवाक लायट दिता ते अपग्रेडेशनातूय खंय उल्लेख करूं ना. हेजे फुडले उल्लेख करून करचे की फुडल्या फाटी गव्हर्नर स्पिचान शेळ्ळे अपग्रेडेशन केले. 220 kV लायन तमनाची येता ती आमकांय खबर आहा. काम जोरान चालू आहा. एक लक्षांत दवरपा जाय की एक तेणी आमचे मतदारसंघात कोण डिस्टर्ब करना काम करपाक पूण तेणें एक सारको टावर आसा तो लेकान घातला तो सायडीन घाल म्हणटाले तेजेर तुवें मातशें लक्ष घालचें अशें विनंती करता. आनी परतून एकदां सपोर्ट करून जे ऑपोजिशन जे नाकाल्ले हांवें पळयतालो वाचतालो एक ऑपोजिशनान 100 कट मोशन अशी न्ही म्हणजे ऑब्जेक्शन म्हणजे हें घालूं ना. एक गव्हर्नरचो बूक तेणें घालता स्पिकर सर हो पेजीस आसा हे टोटल पेजीस आसा 45 पेजीस ना सांगता हांव सोपयता स्पिकर सर कोण ना म्हाज्या फाटल्यान जालें 49 आमी 12 पासून रावल्या स्पिकर सर 49 पेजीसाचो बूक आसा आनी तेणें जे सगळ्यांनी एकल्यान दिल्या जाल्यार फुडल्या फावटी गव्हर्नराक 200 पेजीचो बूक करूंक पडटलो स्पिकर सर. आनी जसो तूं गव्हर्नराक काय सोंपय म्हणूंक शकना 200 पेजी म्हाका 4 वर लागतले वाचपाक. सो म्हाका दिसता गोंयान जो गव्हर्नर आसा बरो आसा आनी बरें काम करता आनी आमी ताका सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. थँक्यू स्पिकर सर. सभागृह आमकां आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह बुधवार 7 फेब्रुवारी 2024 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.